सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका काळजांतान अर्घ येता. तुज्या पांय तळा येवंक, तुका जाणा जावंक, तुजो मोग करूंक ह्या हो दीस तुवें आमकां फोव केले, देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तुवें सगळ्या सेवकां मरिफात सकाळीं तावन तूं आमचे कडेन उलोवन आसय बापा. वय मनशाक भिये नाकात, कित्याक दांपून आसले ते सक्कड उक्ते जातले, गुपयत आसले ते सक्कड परगट जातले. आनी आमकां तुवें केवल तुका मात्र भियोंक, तुजे भिरांत धरूंक तुवें आमकां आज शिकयलें बापा. त्या पासून ती आमी तुका अर्घ दिता. पूण जायत्या संदर्भांनी मनीस आमकां पास मांडूंक, आमकां संपणूंक घालूंक, शिरकोवंक घालूंक, आमकां नाश करूंक सकला घालूंक पळयता. जाल्यार तूं आमच्या सवे एक बळवंत विरा सारको आसय आनी आमकां तूं जायते वन तुज्या उजव्या हातान तुवें आमकां उखून धरले. आमचें तोंड धवे या काळे जायनाशें तूं आमकां सांबाळून आसय म्हूण घेवन तुजें उतरां मारिफा तूं आमकां धैर्य दिवन आसय. देखून आमी तुका अर्घ येता. कित्याक तूं वर्तो देव, मोहनत देव, तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आकाश म्हजें शिंयासण, पृथ्वी म्हजे पांयाची मणे म्हूण तुवें सांगलें. सगळ्या संवसाराचो आनी सर्गाचो धनी तूं जावन आसय बापा. वय कालतांचे मागणें तूं मानून घेवचो आनी किरकोळांक ऊंच उबारचो आनी गरव्यांक आड रावचो देव तूं जावन आसय बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता आसतना आतां तुजें उतर परगट करूंक वेच्या मुजेर आनी तुज्या मोगान हांगासर आयकूंक येयल्या ह्या सर भाव भयणीचेर तुवें बसयलो तो पराक्लेत तो पवित्र आत्मो तूं पाटय. आनी हर एक उतर पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जाल्लें तें उतर हांवें परगट करूंक आनी आयकताल्यांनी तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तें उतर मानून घेवंक, स्विकार करूंक आनी आसतना कोणाचेच खंयचेच आमी भिरांत धरिनासतना केवल तुजे एकल्याचें मात्र भिरांत धरून तुका मात्र मानूंची जिणी जेवंक, तुका मेसूंची उतरां उलोवंक आमी सरोंक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणें हांवें भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देखून मनशांक भिये नाकात. दांपून आसले ते सक्कड उक्ते जातले आनी गुपीत आसले सक्कड परगट जातले. देवाचे भिरांत धरून जेवीच्या पांय तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन, तळा वाचपान तुमी आयकले मनशांक भिये नाकात म्हण घेवन. तुमकां मनशाची भिरांत आसा गी ना, देखून तुमी हांगासर आसात वैमू. जायते पदवेदार जावंक पुरो, अधिकार जावंक पुरो, ह्या घरांत जावंक पुरो, जायते तुमकां बेश्ट येयला वसा नाका म्हूण सांगला जाल्यार तुमी हांगासर आमी हांगासर आसा. कित्याक आमकां मनशांची न्ही केवल देवाची भिरांत आमकां आसा वैमू. आतां पवित्र पुस्तक सांगता मनशांची भिरांत धरिनाकात म्हण घेवन. तशें म्हण घेवन जरल्यांची भिरांत धरयत गी, पालीची भिरांत, चुण्या माजरांचे भिरांत ते सांगू ना म्हण घेवन तशी भिरांत धरूंक आसा गे आमी. जेजू केवल मनशांची भिरांत धरिनाका म्हण सांगला. देखून पाद्रावन ताळा बरें सांगलें मनशांची भिरांत केदाळा आमी मनशांची भिरांत धरूंक नजो. केन्ना सुवार्थ परगट करतना, सताक साक्ष दितना, जेजूक उक्त्यान परगट करतना तेन्ना मनशांची भिरांत धरिनाकात म्हण घेवन. तुमी थोड्यांक पळयलां गी व्हडले व्हडले MLA, MP आनी लॉयराचे भुरगीं आनी आसतात. अमीर बाप की बिगडी औलाद म्हूण सांगतात तांकां. तेणी हांगा कार घेवन गी या बायक घेवन वेताना काले सिग्नल हे केले, स्कीप केले या कितें म्हणे जालें, तांकां वचोन घेवन इसारल्यार कितें म्हणटात, हांव कोण कळी जाय तुका, म्हजे बापायची वळख आगी तुका म्हणून बापायचे भिरांत दाखोवंक, ताचे पदवेचे भिरांत दाखोवंक तेणी पळयतात वैमू. तशें म्हण घेवन हांव कोणाकी भियेना, कोणाचे बापायची भिरांत म्हाका ना म्हण घेवन उलयतात पळया. तसले भिरांत देवान आमकां धरिचे म्हण सांगला गी. ते देव भिरांत न्ही भाव भयणीनो, ते हंकार ते जावन आसा, बडाय ते जावन आसा. हांवें एका ऑफिसांत आसतना एका भावा सांगता हांव केन्नाय बायकार वेतलो, तो केन्ना हेल्मेटच घालून वतलो. ताका केंसाचे एक भारी एक मोग आसले, हेल्मेट घालचेच म्हळ्यार ताका जायनासलें, अशेंच वेतलो तो. आनी कितले फुडें ताका ट्राफीक पुलिसान धरला तक्षण ताणें बापायक फोन करचें न्ही, सर माताडी म्हणचें. आनी ट्राफीक पुलिसांनी हो गप्पा म्हणून सोडचें. आतां गोत आसा हेजे बापाय व्हडलो अधिकारी खाली जावन आसलो तो. आनी बापाय ताका हर एक पटी सांबाळटलो. कोणाची भिरांत ताका नासलें. हांव मस्त जायते फावटी पळयलां कोणाकी तो भिये नासलो, बसाच्यांकी भिये नासलो आनी ऑटोवाल्यांकी भिये नासलो, पुलिसांक कोणाकी तो भिये नासलो. कित्याक ताजो बापाय व्हडलो अधिकारी जावन आसलो. तसले भिरांत आमकां न्ही भाव भयणीनो. केन्ना आमी सुवार्थ परगट करता, सुवार्थ एक साक्ष दिता, जेजूक साक्ष दिता,
तेन्ना आमी कोणाचीच भिरांत धरूंक ना म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता वैमू. तशें म्हणून जावंक पुरो असल्यांक मनशाची भिरांत ना, पूण काळोखाची भिरांत आसा की ना. जायत्यांक काळोख म्हणल्यार जायना, जायत्यांक आनी कितें फुडारांची भिरांत, एग्जामांत फेल जाता म्हणल्यार भिरांत, इंटरव्यूंत फेल जाता म्हणल्यार भिरांत आसा की ना. जायत्यांक ते तसले भिरांत आसा. आनी आजकाल तुमी आयकला लागी फोमो म्हणून आतां एक शब्द आयकतना विचित्र येता. फोमो म्हणून एक शब्द आसा म्हणल्यार फिलींग ऑफ मिसींग आउट म्हणटात. आजकाल ते जेन्झी म्हणटात न्ही की, तांकां ते एक तराची भिरांत, फिलींग ऑफ मिसींग आउट. म्हणल्यार म्हाका म्हजे इश्ट सांगतात, म्हजे इश्ट हेरांचे इश्ट जातात, म्हाका एकसुरे सोडून वयतात म्हणल्यार भिरांत. एकसुरो रावंक तांकां जायना. तांचो मोगाचो इश्ट दुसरे लागीं उलयल्यारय तांकां जायना. पळयता जायते हांव पळयता तांकां ते एक भिरांत आसा. म्हाका एकल्याक सांगतात, उरले हेरांचेर इश्ट जातात, हांव एकसुरो जाता, एकसुरो येता म्हणल्यार तसले एक भिरांत. उरले आमकां दादागिरी दाखयतात, मॅनेजराकी भियेनात, आनी इस्कॉलांत कॉलेजीन कोणाकी भियेनात, पोलिसांकी भियेनात. पूण असले भिरांत आसा की ना जायत्यांकी. कित्याक असले भिरांत आसा म्हणल्यार तांकां देवाचो आत्मो तांचे थंय ना, देवाचे सारकें स्वरूप ताणें होगडायला देखूनच ताळा भावान प्रेज एंड वर्शीप करतना ते उतर सांगले. आमी ते एक फुडें आयकुया ते उतर. सिराकाचो बूक अवसर 17 आनी वळ 3 तान 8 पर्यंत आमी आयकुया. सिराक चॅप्टर 17 वर्स 3 to 8. आमी कित्याक मनशाचे भिरांत धरूंक नजो, कित्याक काळोखाचे भिरांत धरूंक नजो, खंयचेच भिरांत आमी कित्याक धरी नजो, कित्याक आमचें थंय कितें आसा म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. अवसर 17 आनी वळ 3 तान 8 पर्यंत. आपणाक आसलेले सक्ते तसलीच सकत ताणें तांकां दिली. आपणाक आसा तसलीच एक सकत ताणें तांकां दिले. म्हळ्यार कोणाक दिले? मनशांत ताणें घाले. तसले सकत मनशांत ताणें घाले. आनी आपल्यास सारक्या रुपाची ताणें तांकां केली. आपलेस सारक्याची आनी रुपाचो तांकां ताणें केली. ताणें सर प्राण्यातय मनशांची भिरांत घाली. पळया सर प्राण्या थंय, मोनजाती थंय, सुकण्या थंय, हे जारले आनी कितें पाली पर आसा म्हणजे किडी पर आतां आमी भियेतात न्ही गी, ह्या पुरा थंय मनशाची भिरांत ताणें घाले. आनी मनजातीचेर आनी सुकण्यांचेर तांकां अधिकार दिलो. तांचेर अधिकार मनशांक दिलो न्ही. मनजातीक सुकण्याक आमचेर अधिकार, बगर आमकां तांचेर अधिकार दिलो. ताणें तांकां जीब, दोळे आनी कान केले. आनी तांकां चिंतपा सकत आसलेलें काळीज दिलें. हे चिंतपा सकत आसचें काळीज मनजाती थंय आसा गी, सुकण्या थंय आसा गी, केवल मनशां थंय मात्र आसा. भाव भयणीन असले चिंतपाचें सकत आसचें काळीज देवान मनशाक दिले. ताणें तांकां जाणवायेन आनी समजणेन भरली. जाणवायेन भरले, समजणेन भरले. पूण आज आमी होगडायला कित्याक म्हळ्यार आमकां आज पातका वरवीं, गुलामपणा वरवीं, काळोखा वरवीं देवाच्या उतराची जाणवाय नासतना ही पूर आमी होगडायला भावपण जायतेने होगडायला. आमी हांगा जोडूंक ते प्रयत्न करता. पूण मनशां थंय ती जाणवाय समजून देवान घाला म्हणटा मुखार. बरें आनी वायट, बरें आनी वायट ताणें तांकां दाखयलें. ताणें तांकां दाखयले. आपल्या कृत्यांची वडवीक तांकां दाखोवचे खातीर ताणें तांच्या काळजांत आपली भिरांत घाल्या. तांच्या काळजांत देवाची भिरांत घाला, ताची उत्तीम कृत्य गाजोवचे खातीर. देखून सकाळी ते कांतार आमी सांगले न्ही की, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताज्या नाकाच्या फुडांनी जिवाश्वास फुंकलो, मोनिसा तानी जायकी जिवो प्राणी जालो, जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना आमचे थंय, जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिव, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका. पळया देवाचें उतर आमकां जायते पटी आमकां सांगता देवाक आमी मान दिवंक आसा, आवय बापेक आमी मान दिवंक आसा, वडिलांक आत्मीक बापायक एकामेक आमी मान दिवंक आसा म्हणून आनी तांचो मोग करूंक आसा म्हणून जायते पटी आमी आयकलां. तशेंच आमच्या परस कोण ल्हान आसात पळया तांकां मान दिवचे विशयान पयलीं पुस्तक कितें सांगता.
आमचे प्रास कोण ल्हान आसा भुरगीं न्ही, भुरग्यां भशेन हांव उलयना. थोडे दुबळे आसात, परकी आसात, अनाथ आसात, गत आदार नातलेले आसात, निर्गतीक म्हणटा पळय तसले आसात, आदार नातले आसात. तसल्यांक पवित्र पुस्तक कितें सांगता? तसल्यांक आमी पयस करीत जाय, तांकां तांचें शोशण करीत जाय, या तांकां उठ बस करीत जाय म्हणून सांगता की पवित्र पुस्तक. तांचे विशयांत पवित्र पुस्तक कितें सांगता आमी एक घडी आयकुया. निर्गमनाचो बूक अवसर 22 आनी ओल्ड 20 तान 23 पर्यंत आमी आयकुया. एक्झोडस चॅप्टर 22 वर्सेस 20 तावन 23 पर्यंत आमी आयकुया. परक्यांक कश्टी नाकात वा दगदी नाकात, परक्यांक कश्टी नाकात, ह्या परक्यांक दगदी नाकात. कित्याक तुमी इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. कित्याक तुमी बी इजिप्तांत परकी जावन आसल्यात. पण देवाची तर सांगता पळया, कोण एकलो ल्हान आसा, लाचार आसा, दुबळो आसा, या आनी कितें गत आदार नातलो आसा, कोणी तो जावन दी, कुलीचें काम करतले गी, भिकारी गी, घर काम करतले, कोणी ते जावन दी, तसल्यांक तुमी कश्टी नाकात म्हणटा पवित्र पुस्तक. तसल्यांक दगदी नाकात. पळया आतां मुखार तुमी आयकले, एका काळार आमी परकी जावन आसली इजिप्तान म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता वैमू. जावंक पुरो पळया आमी बऱ्या कुटुंबांत आमी जल्मल्या, बरी आवय बापूय आमकां आसा. जावंक पुरो जायत्यांचो बापूय या आवय परगांवांत काम करून घेवन, बरें एक जोड घेवन, घरांत एक बरें घर बांदून घेवन, बरें आमकां शिकप दिवन, बरें व्हड करून घेवन, कितेंच उणें करनासतना आमकां पोसून घेवन, आमकां तें कितें म्हळ्यार दुबळीकाय म्हळ्यार कितें, या आनी कितें एकसुरपण म्हळ्यार कितें, सलवणी म्हळ्यार कितें, खंत बेजार कितें म्हण साबाजांक तें कळीत ना. पूण तुमकां कळीत आसा मू, आतां गल्फांत जावन आमचे क्रिस्तांव लोक जायतो लोक गल्फांत आसा, इस्रायलांत आसा, आनी थंय काम केल्यार तुमकां कळीत आसा साबा जाणांक. थंय एक तें वातावरण आमकां ह्या क्रिस्तांव लोकांक, ह्या आमच्या एशियाच्या लोकांक तितलें एक बरें आसा गी. आमकां थंय गेल्यार आसा पळया व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसांत, बरें एसी रुमांत, ह्या वायट कॉलरचे जॉब म्हणटा पळय तसलें कामां आमकां मेळटा गी क्रिस्तांव लोकांक. बदलाक थंयचे लोकल अरबिया शेख तांकां ताणें आसजीत म्हणून एक रूल आसा वैमू, आनी हांगा थंय गेल्ल्यांक मेळची कामां कसली? आं ते प्लंबर गी, इलेक्ट्रिशियन गी, एसी मेकॅनीक गी, ड्रायव्हर गी, घर काम गी, ल्हानशीं कामां वैमू सडावत मेळची ल्हानशीं कामां खातीर थंयसर वतात. तशें व्हडले व्हडले कामां ती थोड्या जाणां करतले आसात. आतां नर्स जावन गी, दाक्तर जावन काम करतले आसात. पूण सडावत तो लोक वेचो हांगासो एक ल्हानशे कामां खातीर थंयसर वेता. आनी थंयसर गेल्ल्या उपरांत थंयचो धनी तांकां उठ बस करता, कितले कश्ट दिता, दग दिता. एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही की सुणें म्हणगे सांगता, आमकां तें समजना, भास समजना, कितें कितें गाळी पुरो आमकां दिता, लोकांक समजना, पूण पुरो तें सोंसून व्हरता. कोणा खातीर सोंसून व्हरता? कितले तांकां शोशण केल्यार, कितले तांकां उठ बस केल्यार, ते कोणा पासून आमचे क्रिस्तांव लोक दादले जावन स्त्री जावन सोंसून व्हरतात? कोणा खातीर? आपल्या बायले खातीर, भुरग्या खातीर. ताणें उपाशी पडो नजो, तांकां कितेंच उणें जायनजो म्हणून तांच्या पासून जे पुरा दूख, कश्ट, शोशण पुरा सोंसून व्हरता. आनी मेळिल्लो पाग पुरा घरच्यांक दान दिता. आनी घरचे कितें करतात? ह्या दुडवाचो महत्व कितें, तो कसले कश्टांत आसा, कसलें एक शोशण ताका मेळनासा, हे कांयच तांकां कळीत ना. कित्याक ते खंयचे तांकां सांगिनात. सांगल्यार मागीर घरची सांगिनात तूं गांवांक यो, हांवें थंय रावचें नाका म्हूण सांगिनात गी. देखून हे पुराय तांणी घरचे सांगत आनी शेअर करून घेनात. देखून हांकां घरच्यांक थंय कळना, तांचे कश्ट कितें, दूख कितें हांकां तें कळना भाव भयणीनो. देखून हेणे केली कितें करतात? बरें घर बांदून घेवन, बरें एक तोट तांकां पळोवन घेवंक कामाची, आनी कितें घर कामाक म्हूण घेवन तांकां मागीर उठ बस करतात. तांकां मागीर बेश्टोवचें, तांकां सकला घालचें, तांच्या दोळ्यान दुकां घालूनचें. पळय तांचो दादलो या ताचो बापूय थंयसर ते कश्ट भोगोन आसा, आनी मेळिल्ले दुडांत आसा पळय, आनी हांगासर हांगाच्या लोकांक कश्टोवचें, हांगाच्या लोकांक बेश्टोनी घालचें. आनी असले परत जाता आसतना देवाची तर कितें सांगता? आमी आमच्या परक्यांक जावन दी, अनाथांक जावन दी, ह्या दुबळ्यांक आमी कश्ट दितना कितें जाता म्हणगे मुखली वळ सांगता आमी आयकुया. विधो स्त्रियांक आनी अनाथांक कश्टी नाकात, आनी विधवींक अनाथांक तुमी कश्टी नाकात. तुमी तांकां कश्टीशात जाल्यार, तांकां ल्हानांक तुमी कश्टीशात जाल्यार ती म्हाका खरेंच बोब मारतली. ती म्हाका बोब मारतली, खरेंच बोब मारतली. आनी हांव तांची बोब खरेंच आयकतलो. तेन्ना हांव तांचो बोब आयकतलो, म्हजो क्रोध पेटतलो, म्हजो क्रोध पेटतलो, आनी हांव तुमकां तलवारीन जीवशी आनी मारतलो. तुमकां हांव तलवारीन जीवशी मारतलो. अशें तुमच्यो बायल्यो विधव जातल्यो, मागीर तुमच्यो बायलो विधव जातलो, आनी तुमची भुरगीं अनाथ तुमची जातलीं. भुरगीं अनाथ जातली. भाव भयणीनो, तांकां कसले कश्ट तांकां मेळ्ळा पळय, ते कश्ट मागीर आमकां देव मेळा अशें करतलो.
आता चिंते नाका तो लोक दुबळो लोक तांकां भावार्थ ना, खऱ्या निजा देवाची वळख ना, देखून तांणी मागल्यार देव आयकना, ते मूर्ती पुजा करतात, तांकां देवाची वळख ना, देखून तांकां खंयचो देव आयकना म्हूण चिंते नाकात भाव भयणीनो. इस्रायल लोकांनी बोब मारले, इस्रायल लोकांनी बोब मारले वैमू, तातूंतच आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक हाऊस 3:7 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 3:7 कितें सांगता. इस्रायल लोक इजिप्तांत आसतना देवाक बोब मारता म्हण सांगता पळय, आमी आयकुया. आणि सरेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीरपण पळयलां. हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदळपण हांवें पळयलां म्हण सांगता. आतां त्या लोकांक सरेस्पर देवाची वळख आसा गी. ते इस्रायल इजिप्तांत आसतना सरेस्पर देवाची वळख आसली गी, तांकां वळख नासली भाव भयणीनो. देवाची खरी वळख मागीर मोइशेन वचून सांगलें, जो आसा हांव सो म्हणल्यार देवान म्हाका धाडला. अब्राम असो, इसाक असो, जाकोब असो, देव तो जावन आसा. मागीर तांकां वळख दिली. तांकां देवाची वळख नासली. तांकां देवाची वळख नासल्यारी आसा पळय, तो दुबळ्यांचो, अनाथांचो, परक्यांचो देव म्हूण सांगता, तांचे मागणे तो आयकता भाव भयणीनो. आनी तेणी आमचे विरोध बोब मारतना देव आमच्या पक्षाक घेना. ओ ये मागणे घेतात, रितीरिंत आसात, सेवेंत आसात, म्हाका दान धर्म करतात, म्हजो मोग करतात म्हूण घेना, आमचे पक्ष घेना. तो तांचेच पक्ष घेतालो भाव भयणीनो. तांचेच पक्ष तो घेतालो. आमकां तो नीत करतालो. कित्याक आमचो देव न्यायनितीचो देव म्हूण तुमी जायते फावटी आयकूंक ना गी. भेदभाव तो करिना, पक्षपात तो करिना. आनी तो अनाथांचो, विधवेचो देव म्हूण घेवन पवित्र पुस्तकां सांगता, आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 60 आनी 68 वर्सेस 5 आमी आयकुया, 5-6 पर्यंत. आपल्या पवित्र निवासांत आसलेलो देव. साम 68 वर्स 5-6. आपल्या पवित्र निवासांत आसलेलो देव, अनाथांचो बापय, अनाथांचो बापय आनी विधवींचो सांबाळणार. विधवीचो सांबाळणार म्हणटा. मुखार निराश्रितांक देव बिडार दिता. कोण निराशी जावन आसा, दुबळे आसा, तांकां तो बिडार दिता. कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता. आनी कोण पळया असले ग्रेस्तांच्या हाताकडेन रावंक कश्ट नासात, कैदी जावन आसात, तांकां तो सुटका दिता एक दीस. तसले तो सुटका दिता म्हूण सांगता. तांचे दूख तो आयकता भाव भयणीनो. आनीक उतर आमी आयकुया तातूंतच किर्तनाचो बूक अवसर 140 साम 146 वर्स 9 कितें सांगता. 140 आनी वोल्ड 9 कितें सांगता आमी आयकुया. सरेस्पर परक्यांक राखता. सरेस्पर परक्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवींक सांबाळता. अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता. तांकां नश्ट करतल्यांची वाट तो वांकडी करता बाबूण. आमकां जायते पटी समजून आमी चिंता हर एक दीस अशेंच आसतले परिस्थिती म्हणजे ना. तो हर एक घडी तो आमचे काळजाची तपासणी करता भाव भयणीनो. आमकां आमच्या वडिलांक, आमच्या आवय बापायक, देवाक आनी कोण ग्रेस्त आसात तसल्यांक आमकां मान दिवंक कळटा. पूण आमचे परस कोण ल्हान आसात, दुबळी आसात, अशिकपी आसात, लाचार आसात, तांकां सारकें उलोवंक कळयत ना, तांकां कांय कानूनी कांय कळयत ना, तसले लोक जायतो आसात. तांकां मोग दिवंक या तांचो कितें म्हणटात तांकां एक मान दिवंक, गौरव दिवंक आमकां जायते पटी आमी सुकता भाव भयणीनो. ताणें मुखार येयलें म्हणटानाच ते कांय न्ही आमचे मुखार, आमी ग्रेस्त न्ही गी, ते कांयच न्ही म्हणल्यार बरी एक मनजाती सारकें आमी तांकां लेखता. पूण देव तांचो पक्ष घेता म्हूण सांगता. जाल्यार आनीक उतर आमी आयकुया. द्वितीय नियम अवसर 10 आनी वोल्ड 18 आनी 19 कितें सांगता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 18-19 कितें सांगता आमी इकडे आयकुया. तो अनाथांक आनी विधवींक नीत करून दिता. तो अनाथांक आनी विधवींक नीत करून दिता. परक्यांचो मोग करता. परक्यांचो मोग करता. आनी तांकां खावंक जेवंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक दिता. पळय सुकण्याक, मनजातीक आनी दर्यांत असल्या मासल्यांक राखलेलो देव ह्या परक्यांक तांकां बी खावंक जेवंक दिता, न्हेसूंक पांघरूंक दिता म्हणटा. मुखार देखून तुमी परक्यांचो मोग करा. तुमी परक्यांचो मोग करा. कित्याक तुमी एका काळार इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. आमी एका काळार कितें जावन आसले, आमची स्थिती गती कितें जावन आसली हे आमी केन्नाच विसरूंक नजो भाव भयणीनो. जायते आमी एकूच फावटी ग्रेस्त जाल्ले न्ही जावंक, पण आमच्या मालगाडे आमचे पुर्वज जावन दी ताणें एका काळार दुबळी जावन नाचले गी. या आमी दुबळी जावन नाचले गी. आज आमी देवाक वळखून घे, देवान आमकां उंच काडला म्हणून आमी ल्हानांक तिरस्कार करचे, तांचे आमी बेपार करचे, तांकां आमी शोशण करचे, ही खंयचे देव हे स्विकार करिना. तांच्या दोळांत केन्नाच दुखां आमी गळोवंक कारण जायना जो भाव भयणीनो. कित्याक तांचे तें देवा सत्म आसा गिना. ते कांतार आसा न्ही गी. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे, देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे, देवान केला तुका
आपल्या सारक्याचे ताजे बोरे पवित्रपण जोडच्याक ताजे बोरे पवित्रपण जोडच्याक कणगे तुकाच तू देणे ओरते पळय तू सर्वांक मोगाच्या दोळ्यान मोकर तू तांचो आत्म्याच्या बोळान पळय तू सर्वांक मोगाच्या दोळ्यान मोकर तू तांचो आत्म्याच्या बोळा ताळणेचे जैत व्हरून सदांच तू पेसा ताळणेचे जैत व्हरून सदांच तू पेसाळ शेकी पावतलोय सासणीक सुका कुडी सो तुज्या तू देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विबाट करिनाका. पळया आमी जायते वर्सां हांगासर आमी येवन आसाव देवाचें तर आयकून आसाव आनी आदी आमी कशें जिवन आसले म्हणून आमकां सांगता की आमचे जिणे आमकां कळीत आसा. आमच्या आदले जिणेक आनी आतांच्या जिणेक आमी इल्ले व्हरून पळयल्यार आमचें थंय जायतीं पातकां आतां इल्ले म्हणटाक उणें जालां की जावना इल्लें म्हणून उणें जालां वय मू आतां 100% कोणी पवित्र या नितीवंत जाला म्हणून सांगिना जावंक पुरो थोड्यांची 50% 60% या 90% पातकां पयलेचे की आतां इल्लें उणें जालां. आमच्या घरान जावं दी आमच्या सभेन जावं दी आमी वावरच्या जाग्यान जावं दी या से समारा जावं दी इल्लें पातकां आज उणें जालां. कारण कितें देवाचें तर आमी आयकलां देखून वय मू देवाचें तर आयकून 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 म्हाजो इल्लें नितळ जाला. ही पातकां हे देवाक मानवना हे देवाक नापसंद साल म्हणून सट्टंकी जाणा जाल्या उपरांत ती पातकां आमी सांडला सोडला आनी आज आमी नितळ जाला. आतां देवाचें उतर आमकां मेळ्ळा वय पूण खंयसर आमकां त्या देवाचेर लाभला ह्या जागेर त्या देवाचेर आमकां लाभता वय मू जायत्यान युट्यूबांत बिगजेंत आनी दायजी वडांत देवाचें तर आयकलां आसूं पूण निमाणे येवन हांगासर पावतात आनी निरंतरी येवन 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 हांगासर येयल्ल्या उपरांत आमकां देवाचे तरेची गुंडाय आमकां कळीत जाल्ल्या उपरांत आमी जायते नितळ जाला. हर एक हप्त्यान येतल्यांक आनी केन्ना लागी अप्रूप येतल्यांक जायते फरक आसा भाव भयण जायते फरक आसा. आमी हर एक हप्त्या हांगासर येता देखून ते आयकून आमी आनी उतार कितले आमी आयकता पळय तितलेच आमी नितळ जाता. देखूनच देवाचें तर आमकां कितें सांगता असली एक संवय आमी केदें सोडी नजो म्हूण सांगता पळया. आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी ओल्ड 25 आमी सांगाता मेळची संवय हर एक हप्त्यांत ताच्या पांय तळा येवची ही संवय आमी केदें सोडी नजो म्हणटा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी ओल्ड 25 आमचे मध्ये चालू असलेली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. आमच्या मध्ये असली सांगाता मेळची संवय सोडची न्हय म्हूण सांगता. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या थोड्यांनी ती सोडल्यात. निजाय की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय कित्याक सोमियाचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. आतां आमी सांगाता मेळटना आमी एकामेकाक उत्तेजन दिवंक जाता आनी एकामेकाचे कश्ट कितें पिडा कितें आमकां ते समजता कितें कोणाचे म्हणे गरजन पावूंक आमकां जाता. जायते आमकां हांगासर एक अवकाश मेळटा बरेपण करचें वय मू. आमी आमच्या इतल्या घरांत रावून घेवन युट्यूबांत आयकून घेवन इतले पुरो आमगे रावल्यार ते आमच्या खंयचे उपकारा पडना भाव भयण. केवळ आमी उतर आयकून घेवन आमी उतर आयकून आमी जाणटे जाता पूण आमकां बरेपण करचे संदर्भ आमकां लाभना. तशें आमी करूंक नजो म्हणटा. आतां हांव ते प्रायवंता विशयांत पिडेस्ता विशयांत हांव उलयना पूण कोणाक आतां पळय एक बोड आसा चलोवंक जाता येवंक जाता तसल्यांनी सांगाता मेळची संवय सोडूंक नजो म्हण देवाचे उतरच सांगता. आनी सांगता मात्र न्ही हेच एक देवाचो एक उपदेश जावन आसा तिसरो उपदेश जावन आसा त्या विशयांत आमी आयकुया. निर्गमनाचो बूक अवसर 20 आनी ओल्ड 8 ते 11 पर्यंत आमी आयकुया. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 8 to 11 कितें सांगता देव कितें आमचे तान आशेता. साबताच्या दिसाचो उगडास दवर साबताच्या दिसाचो उडास दवर आनी तो भगवंतपणी सांबाळ. भगवंतपणी सांबाळ. आमकां हांगासर 2 दीस मेळ्ळा साबत पळोवंक वय मू शुक्रारा शनिवारा. थोडे शुक्रार येतात शनिवार येतात थोडे ना दोनूय दीस येताली हांगासर आसात. आतां ह्यो साबत तो उडास दवरूंक जायची खंयचो दीस आमी पाळोवंक आसा उडास दवरूंक जायची आनी तो साबत आमी पाळोवंक जायची म्हणटा. कशें पाळोवंक जायची परत आमी तितले वेळ आयकुया. साबत पाळा म्हूण सांगला पूण कशें पाळा.
तो भगेवंतपणी सांभाळ. भगेवंतपणी सांबाळ. आतां साबत पाळता म्हणल्यार जायना भाव भयणू. केवळ हांव शुक्राराचे येता शेनवाराचे येता मागीर येवन बसून 8 वरां आमी खर्चून गेल्यार जायना. भगेवंतपणी सांबाळूंक आसा म्हूण सांगता. पवित्रपणे ते सांबाळूंक आसा. आमी देवाक वेळ दिता वय 8 वरां वेळ दिता वय, पूण देवाक तो केवळ वेळ नाका, तो वेळ मोलादीक वेळ जायची. प्रिशियस टायम म्हणटा आपल्या इंग्लिशांत. बऱ्यांतलो बरे वेळ तो आमकां देव आमचे तर आशेता भाव भयणू. तो आमकां केन्नाय बऱ्यांतले बरें दिवचे म्हणून तो आशेता. देवान आमकां बऱ्यांतले बरें दिवंक ना गी, कितें म्हणून उणें केलां गी. अशें भोगता गी शिकोण आयकतना आमकां किरकीर येता या आयकूंक जायना. असले कोणाचें शिकोण तुमकां भोगता गी. हे कांतारा आयकतना कितले बरी बरी कांतार आतां तुळून ती तुमकां आयकूंक मेळ्ळे न्ही गी. कसले ताळे आसा, कसले संगीत आसा, मात्र न्ही आमच्या जिणेंत कितलें बरेंपण जालां. आनी आमी देवाक दितना कित्याक आमी आनी की शेळयल्लें बरी जाय गी नाका म्हणल्यार बरी. हे आमचें मन खंय खंय दवरल्यार, ह्या शिकोवणी उठून गेल्यार, आमचेच राटावळेंत आमी रावल्यार. देखून देवान आमकां केवळ साबात पाळा म्हूण सांगूंक ना. साबात पाळोवंक आसा, भगेवंतपणी आमी पाळोवंक आसा, पवित्रपणी ते पाळोवंक आसा भाव भयणीनो. केवळ एटेंडन्स घालून वेचचें न्ही, हांगा येवन हाजेरी घालून वेचचें न्ही भाव भयणीनो. बऱ्यांतले बरे वेळ आमी ताका दिवंक आसा. केवळ आमी मीस भेटता, दान करता, काणके दिता जालें म्हजें काम न्ही. सेवा दिता जालें म्हजें काम. उतर कोण आयकतात, आयकले उतर कोण पाळतात. मुखार मुखार आयकता कितले आमी उतर आयकूंक आसा. देवाचो पवित्र करून आमी त्या पवित्रपणी येवंक आसा भाव भयणीनो. आनी एकच वाट देवाचें उतर. हांगासर कितले वर्सां जाता तुमी बसा, आमी केवळ बसल्या वरवीं या हांगा सर हाजेरी घाल्या वरवीं आमी कोणी नितळ जायना आनी कोणी पवित्र जायना भाव भयणीनो. आनी हे देवाक की मानवना. देखूनच तुमी आयकले न्ही की कायनांनी बलिदान भेटयलें, आबेलांनी बलिदान भेटयलें. कोणाचें बलिदान मानवलें देवाक आनी कित्याक मानवलें. आमी आयकूया कित्याक आबेलाचें बलिदान मानवलें, कायनाचें बलिदान कित्याक मानूंक ना. आमी आयकूया उत्पत्तीचो बूक अवसर 4 आनी वळ 3 ते 7 पर्यंत आमी आयकूया. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 3 to 7 कितें सांगता एक घडी आयकूया. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सोरेस्पराक भेटयल्यो. तो शेतकारी जावन असलो, देखून थोडे फळ वस्तू ताणें देवाक भेटयलो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली. तो गवळी जावन असलो, ताणें एक बरें एक फुटफुटीत एक कितें बकरो वयमो देवाक भेटयली. आबेल आनी ताची भेटवणी सोरेस्पराक मानवली. आबेली मानवलो आनी आबेलाचे ते बलिदानी देवाक मानवले. पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवली ना. आतां देवाक बोकडो बरो दिसलो, मांसाचें जेवण मेळ्ळें, त्या देखून आबेल मानवलो गी. हे फळ वस्तू कोणाक जायची, तरकारी कोणाक जायची, हे फळां कोणाक जायची, ह्या देखून कांय मानूंक ना म्हणून. तशें गी कित्याक कांय मानूंक ना म्हणून मुखार देव सांगता पळय, मुखार आयकूया. देखून कायना कठीण राग आयलो, ताका राग येयलो आनी ताचें तोंड बावलें. हे आमकां पयलें करूंक कळटा न्ही गी. राग करूंक तोंड बावंक वेगळी आमकां कळटा, पूण आमचें सुखी आमकां कळना. अशें रागार जाल्ल्या वेळार देव कितें सांगता मुखार आयकूया. तेन्ना सोरेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय, तूं कित्याक रागार जालें आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां. तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानवंक नजो. पळय देवच ताका इशारो दिती आसा पळय. तूंय जर त्या आबेला बरें करशी, तूं कित्याक मानूंक नजो. तुवें बरें करेच न्ही गी. कितले लोक हांगासर 8 वरां येवन बसतात वय, पूण पाटी वयताना आनी की बावली तोंडा काण घेवन, निराशी जाल्ले तोंडा काण घेवन, एक तरेची पुरासण काण घेवन, आनी घरा गेल्या उपरांत परतून ते झडाय गी, लढाई गी, आनी कितें हे गी आर्ग्युमेंट करचे गी. असले प्रकार घेवन वतात. कित्याक म्हणल्यार ताणें सगळो दीस ताणें बरें आदारची उतर ताणें आयकूंक ना भाव भयणीनो. हांगासर कांयनाचें मोनी दुखता या ताचें तोंड बावता. कित्याक म्हळ्यार ताणें बी कांय बरें आदरूंक नातलें. देखून सांगलें खंयचें बलिदान आमी भेटयलें आमी देवाक मानवाना भाव भयणीनो. पयलीं आमी ताका मानवंक जायची. ते कांतार आसा न्ही गी. आज भेटयता, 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 बापाक आज भेटयता. देखून आमचे मोतींतले आमी काण सोडया. आमी हर एक शुक्रार येता, सान्नार येता, काणे करिता आनी कितें करता. हे पुरा देव हे करूंकच आसा आमी. हे आतां करूंक ना म्हणून सांगिना, करूंकच आसा. पूण हाचे प्रास आमी बरें आदरूंक आसा, आमी बरें करूंक आसा, आमचें मन नितळ करूंक आसा भाव भयणीनो. देखून कोण एकलो चड दिता देखून तो देवाक मानवना, कोण एकलो उणें येता देखून देव ताका देव मानवता या मानवना. तशें ना. आमचे काळीज तो पारखिता. आमी खंयचे मनोभाव हे करता, आमचे उद्देश तो पारखिता भाव भयणीनो.
देखूनच हांगासर देव ताका सांगता तूंय जर बरें करशीत तूंय कित्याक मानूंक नजो म्हणून मुखार जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं परत करून रावतले. आमी जायते पटी आयकला खंयसर उजवाड ना थंयसर काळोख राखून आसा भाव भयणीनो. बरें करूंक तुका मन ना थंय वायट राखूनच आसा. तुजे थंय पवित्र आत्मा ना थंयसर खोटो आत्मा आसात. आमकां दोनी नाका म्हणजे जिवंक तटस्थ जावन जिवंक आमकां जायना. एक न्हय जाल्यार एक आमकां राखूनच आसा भाव भयणीनो. तुका बरें करूंक नाका गे वायट तुका पारवत करून घेवन आसा राखून आसा म्हणून सांगता. हांगासर तुमी पळय तुमी सगळो दीस तुमी काही उतर आयकनातल्यार तुमकां भायर गेल्ला कोळे तुमी आरामात पातकान पडटा म्हळ्यार काही येत ना तुमकां काही एक पाताक केले न्ही की कांतोनी सयत येना कित्याक म्हळ्यार सगळो दीस ते उतर आयकूंकच ना देवाची भिरांत आमकां येवंकच ना. देखून आमी केदें चिलची नाका हांवें दान धर्म केला काणीको दिला मीस भेटला देखून हांव देवाक मानवलो म्हणजे न्हय. त्या देखूनच जेजो एक बरें एक घडीता विशयांत जेजो कितें सांगता एक बरें घडीत घडता न्ही की आमी आयकुया मार्कासो वांजेल अवसर 12 आनी वळो 40 आनी 1 तो 40 आनी 4 पर्यंत आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 41 to 44 पर्यंत आमचे काणीको पळोवंक घेवन आमी सट दिल्ले पळोवंक घेवन देव आमकां शाबासकी दिना केन्ना देवाक आमी मानवता आमी आयकुया. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकर बसून आसता लोक धर्मपेटेन दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे खाणीक घाले. कितले घाले? तांब्याचे 2 पयशे घाले. कितले फरक आनी देवाच्या उतराक आनी ह्या संवसारी लोकांक कितले फरक आसा पळया. संवसारी लोकांत 2 तांब्याचे पयशे घाले 10 रुपये दिले 5 रुपये दिले कोणा म्हणे तुमी ते ग्रानायटाचेर बरयल्ले तांचें नांव एनोस करून सांगले तुमी आयकला की केन्ना म्हणी 1 लाख दिला 1,10,000 दिला 25 लाख दिला आनी कितें 50 लाख दिला. कशें ग्रानायटाचें नांव वापराक खंयसायतात आमी तसल्यांची नांवां तांकां मागीर मानाचे बसका दिवचे तुरो दिवचे आनी कितें वाद दिवचे कसले एक संभ्रम न्ही गी दर्ग्यांक एक कुरीस दर्ग्यांक दिवचे कसले मान न्ही गी. पळया न्ही गे कितले फरक आपले संवसारी आनी सर्गींच्या उतराक संवसार आसल्या ह्या मंदिराक आनी देवाच्या कितले फरक आसा पळया. आमी ग्रेस्तान दिल्ले बरें खंसून दवरता ग्रानायट गी आनी कितें गी तांकां मान दिवचे गी नांवां बरोवचे गी कितें बरें करता. पूण पवित्र पुस्तकांत ग्रेस्तांनी पयशे घाले म्हणून सांगला कितले घाला म्हणून बरोवंकच ना आपळे. कितले पयशे घाले काही जेजोक ते पोवणी वचोंक ना बगर तिणेन विधवीन 2 तांब्याचे पयशे गेले म्हणून कशें रेकॉर्ड करून घाला आपले 2 तांब्याचे 2 कोडी म्हणटात पळय आमकां ते 2 पयशे म्हणटा पळय काही फरक पडना तसले पवित्र पुस्तक रेकॉर्ड करता पळय कितले फरक आसा पळय. कित्याक म्हणून जेजो मुखार सांगता आमी आयकुया. तोळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हणले हांव तुमकां सांगता हे धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सगळ्यां प्रास चड हे दुर्बळे विधवीन घाले. कित्याक हेर सगळ्यांनी आपले ग्रेस्त खायन बरोवन उरलेल्यांतले घाले पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडच तांतू आपल्या पोटाचे फोडत देवाक तिणें भेटयल्ले. देखून हांवें सांगलें मोलादीक जाल्ले देवाक आमी दिवंक जायचे बाबणे उरले मागीर दिवचे न्ही. सगळो पुरा खर्च जाल्या उपरांत इल्ले पयशे उरले की कोणी नात न्ही काही ना न्ही की आतां एक सुवात दिया म्हणून तशें न्ही. सगळो दीस आमी वावर करता काम करता ताका मेळटा हाका मेळटा पुरा जाल्ल्या उपरांत राती न्हिदूंक वयताना पुरा साणें म्हणल्यार बरी पुरा जालें आज देवाची उडासच काडूंक ना आतां मागण्यांक बसया. तूं थकले तुका आतां बसूंक नीट ना न्हिदे केदां एक पटी मांद्री धरता म्हणून तुका आसा आनी असले वेळार वचून तूं मागणें करता ते देवाक मानू आता गी. उरल्यांतले आमी दिवचे न्ही भाव भयण पयले आमी ताका दिवंक जायची. सकाळीचो बरो वेळ ताका दिवंक जायची. बरें एक म्हळ्यार काही किरकिरे नासलेले बऱ्यांतले बरें देवाक आमी दिल्ले देवाक जायचे भाव भयण उरल्यांतले दिवचे न्ही. एक ग्रेस्तांक संवय जावंक गेल्या उरले कितें आसा ते हांण दितात पूण ते दुबळे विधवी जावन तेणें तशें करून आपल्या पोटाचे पोडच तेणें दिले म्हण सांगता आपणाकच तेणें भेटोवन दिले म्हण सांगता. देखून असले बलिदाना कितें ग्रेस्तान दिले पळय असले बलिदान ताका नाका ताका कितें जायची ते बी देवाचे तर सांगता पळया. सामुएलाचे पयले पुस्तक अवसर 15 आनी वळ 22 ते 23 पर्यंत आमी आयकुया. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 15 वर्स 22 to 23 पर्यंत देव आमचे कितें पयल्ले आसता हे आमी आयकुया. तेन्ना सामुएलान म्हळें सरस्पर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता. विधेयपण मानता तितले होम आनी यज्ञ ताका मानता गी सवाल आसा क्वेश्चन मार्क.
बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. बलिदाना प्रास विधेयपण ताका उत्तम. बोकरांचे सर्बे प्रास खालतेपण उत्तम. बोकरांचे सर्वे प्रास खालतेपण उत्तम. पळया नेगी तो विधेयपण आमचे आशे येता भाव भयण. आमी बसून आयकले तो आशे येता. आयकले उतर पाळलेले ताका आयक पळोवंक जायचे. ते तो आमचे आशे येता. केवल आमी येयले कितें दिले आनी गेले जाले ह्या हप्त्याचे साब्बात जाले आमी चिंतून गेले त्या प्रमाणे न्ही. कितले लोकांक केवल एक पिकनीक जावन गेला भाव भयण. केवल एक पिकनीक घरा किरकिरी करतात बायल भुरगीं किरकिरी करतात हांगासर येवन घेवन आनी पयस पयसताना येतात. मागीर कालेक एक मीस भेटल्या बरी करतात मीस दिला बरी करतात. मागीर पाटी वयतना बरे हॉटेलान बसून वचून घेवन बरे बोट बन खावन जेवण घेवन बायल्यांक ना भुरग्यांक ना म्हळ्यार घरा आसता मागीर तांकां दिवची न्ही गी. वाटेर कोण पळयतात हांकां येयले बरे पोट भरले तांकां केवल एक पिकनीक ते जावन आसा. कितले वर्सां जावन जावन आसा. कांय तांचे थंय बरें पडना कांय एक बदलावण ना आसतलें बरीच. केवल पिकनीक खातीर येवन वयतले कितले लोक ह्या जाग्यार आसात भाव भयण. हे परत देवाक मानवना म्हण सांगता. आमी बेश्टेच म्हणे व्यर्थपणे आमी आमची जिणी हांगा काडून आसा भाव भयण. बगर कितें जायची ताका विधेयपण जायची. विधेयपण म्हणटाना पयलीं आमी ताचे उतर आयकल्ले जायची पाळलेले ताका जायची. आमी सिराकाच्या बुकांत ते आमी आयकता न्ही अवसर 35 म्हळ्यार 35 वर्स 1 to 3 पर्यंत आमी आयकुया. सिराकाचो बूक अवसर 30 आनी 5 आनी ओल्ड 1 to 3 पर्यंत आमी इकडे आयकुया. जो धर्मशास्त्र पाळता जो धर्मशास्त्र ह्या देवाचे तर पाळता तो जायती बलिदानां भेटयता. तो जायती बलिदानां भेटयता म्हण सांगता. आमी चिंता मीस बेला दिल्ला कोटेर आमी बलिदानां भेटयता या काणेको दिल्ला कडले आमी बलिदान भेटयता. कोण धर्मशास्त्र पाळता तो जायती बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता. कोण आज्ञाक पाळो दिता तो शांती बलिदानां भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. उपकार आटयता. देवान केले उपकारा खातीर तो पाटी प्रति उपकार दिता. या देवाक कितें म्हणे दिता तो कितें पाळता अन्न बली भेटयता. अन्न बली भेटयले बरी जावन आसा मुखार. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. दान धर्म करचे म्हळ्यार अर्घ बलिदान दिल्ल्या बरी जाले की 3 पर्यंत. वायटाक पाठ करता तो कोण वायटाक पाठ करता तो सरेस्पराक मानवता. सरेस्पराक मानवता. अन्यायाक पाठ करता तो अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित बली भेटयता. प्राचित बली भेटयता. पळया वायटाक पाठ करचे अन्यायाक पाठ करचे पथकाक पाठ करचे देवाच्या आज्ञा पाळचे हे पुरा केवल येवन बसल्यार आयकल्यार मात्र आमकां समजता वय मू. खंय खंय मना धरून घेवन कितें म्हणे न्हीद काडल्यार आमकां समजता की ना भाव भयणू. त्या खातीर सांगले आमी पयले विधेयपण देवाक जायचें म्हण सांगता. जाल्यार अनेक उतर आमी आयकुया. उपदेशकाचो बूक अवसर 4 आनी 17 कितें सांगता. इक्लेसियास्टीक चॅप्टर 4 वर्स 17 कितें सांगता आमी इकडे आयकुया. देवाच्या घरा वेताना 17 पावलां काड. 17 पावलां काड. मुर्खां भाशेन बलिदानां भेटोवंक केवल मूर्ख भशेन बलिदानां भेटोवंक येनाका. थंय वेचे प्रास कान दिवचे खातीर थंय वेचें बरें. खंयचें बरें कान दिवन आयकूनचें बरें म्हण सांगता. कान दिवंक आयकूंक पयलें शिका. केवल येवन बसून हांव साब्बात पाळलें जायना भाव भयणू. एक दीस आमकां वळखूंकच ना. केवल हांगासर येवन बसून गेल्ला कडेन तो आमकां सांग एक दीस आमकां तो वळखूंकच ना भाव भयण. कोणान पळया ताची खुशी पाडला ताची आज्ञा पाडला. जेजू सांगता न्ही की कोण चड भागी. लुकाचो वांजेल अवसर 11 आनी 20 आनी 8 जेजू सांगता पळय कोण चड भागी म्हणून सांगता पळया. लुकाचो वांजेल अवसर 11 आनी 20 आनी 8 कितें सांगता. पूण जेजून म्हणले आच्या की देवाचें उतर आयकून ते पाळतात. ती पाळतात ती चड भागी. ती चड भागी म्हण सांगता देवाचें तर. कोण आयकता आनी पाळतात ती चड भागी भाव भयण. आमी जायते वर्सां आमी आयकूंक ना आनी कशें आयकचें म्हण साबा जाणांक कळीत ना भाव भयण. कशें आयकचें म्हण साबा जाणांक कळीत जायना. एका शिकोण्यांत पोरन्या एका शिकोण्यांत पात्राबान सांगलें न्ही गी. ते एक घडीत गोंयांत जाल्ले तुमकां उडास आसा गी. पात्राबान सांगलें शिकोण दितना पात्राबान सांगलें की तुमचें कितें पोरणे आसा तें पुरो भायर उडया तें पुरो सांडा म्हूण सांगल्याक कोण एकले भयण कितें केलें जाणात की पोरणे जाल्ले ते सिलिंडर पोरणे जाल्ले स्टोव पोरणे मोस्तैकी पोरणे ते कार्टनां ते आयदनां पुरा भायर रोडार उडयले की पात्र शिकोण आयकून घे. ताजो कोण गी पूत पात्राबाग फादर तुमी कितें सांगले ही अशें पुरा करते आसा आसले पुरा घरा भितर आसले पुरा पोरणे पुरा भायर उडयले तुमी सांगले आयकून घेवन. आतां पात्राबान तशें सांगले की देवाकार तेजे पोरनो घोव पोरनो जावन ताका भायर उडोवंक ना. मागीर कळ्ळें ते इल्ले मानसीक लेगी जावन आसले की. तशें न्ही थोड्यांक कशें आयकूनचें म्हणून समजना भाव भयण. उतर कशें आयकचें कशें मानून घेवचें म्हणून समजना. सगळे ब्रदरान सांगलें न्ही की
घोवाक सांडून घेवन बायलेक सांडून घेवन येवन बसा म्हणून सांगला गी हांगासर. म्हाका घोव नाका बायल नाका म्हणून तांकां तांचो त्याग घेवन हांगा येवन बसूंक सांगला गी. जेजून एक कडेन सांगला वय जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो आपल्या बायले भुरग्यांक भाव भयणीक आपणाकच त्याग करूंक जायची, आपणाचो कुरीस होवंक म्हजो पाटलाव करूंक जायची. तेजे अर्थ हे न्ही की घोवाक तुवें सांडले बायलेक तुवें सांडले, तशें न्ही भाव भयण. आमी साहित्य पिठी आसा आपले दुसरे तरी आमी समजून घेता. देखून हर एक फुडें उतार आयकतना बी आमी ते पवित्र मजत आमी मागूंक आसा ते सारकें आमी समजोवचे खातीर. देवाचो संदेश कितें म्हण सारकें आमी समजून घेवंक जायची. दिल्ल्या तक्षण आमी अशें करचें न्ही. पोरणे उड्या म्हणटना असले भायर उडोवचें न्ही. तांकां सांडा म्हणटा तांकां आनी मुखार उलोवंकूच वचना, ताच्या घरा पांयच दवरिना, ताका बोगसूंकूच बोगसिना. तशें न्ही भाव भयणीनो. बोगसोण्या विशयी सांगूंक ना गी. ह्या घोव बायलेचो मोगा विशयी पवित्र पुस्तकांत सांगूंक ना गी. मान दिया मोग दिया म्हण सांगूंक ना गी. देखून पोरच्या शिकवणेन ती उक्तें सांगलें हांवें. जायते पटी हांवें चिंतलें हांगासर लोक आतां मस्त भावार्थांत आसात, देवाच्या मोगांत आसात म्हूण हांव पयलें चिंतलो. पूण हांगा येयल्लो परत ह्या लोकांचे मागणे, ह्या लोकांचे अर्घ दिवचे, ह्या तांचे जिणे पळयता म्हाका भोगल्या. ह्या लोकांक सारकें आनीक आयकूंकच ना म्हण घेवन देवाच्या उतराक चीत दिल्ले जाल्यार, ताच्या आज्ञाक पाळो दिल्ले जाल्यार आज आमी जायते लोक अशे आसनातले भाव भयणीनो. अशें आसले बरें आसनातले आनी की येवन बसून वेचे बरें आमी आसनातले. आमचे तेन्ना ते दिसून येताले भाव भयणीनो. देखून आमी हातूनच दिसून येता आमी विधेयपणाक चड लक्ष दिवंक ना. केवळ बलिदाना भेटोवचे, सेवा करचे, येवन बसचे. ते एक सुरू आमच्या मतींत म्हळ्यार सुरू आमी ते एक निर्णय घेतले आसूंक पुरो. आनी मुखार शुक्रारा कितेंय जावन दी हांव केवळ पुनरुत्थान येता, सानोरा कितेंय जावन दी हांव पुनरुत्थान येता आनी खंयचें कामां वय ते एक बरे निर्णय ते जावन आसा. पूण तशेंच जीणभर रावचें म्हणून सांगलां की म्हळ्यार सुरू आमी येतना कशें आसलें येवचे आयकोवचे वेचे तितलेकच आमी सीमीत रावचें म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता की आमी आनी की मुखार येयची आनी की आमी आमचें कितें बरेंपण लाभलां तें हेरांक दिवचें, बरेंपण आदार येयचें. हे पवित्र पुस्तक आमकां सांगेना की आसला बरीत रावचें म्हणून सांगता की. तशें आमी आसूंक नजो भाव भयणीनो. देखून असं केवळ बलिदाना भेटोवंक येनाका, उतराक चीत दिवचे खातीर येवंक जायची, विधेयपणा खातीर येवंक जायची. तशें म्हणून घेना आतां बलिदाना भेटोवंक ना, कितें म्हणटा मीस दिवंक ना, काणीको दिवंक ना म्हणून चिंतिनाकात. ते बी दिवंक आसा म्हूण सांगता आमी. आयकुया द्वितीय नियम अवसर 20 आनी 6 आनी वळ 1 ते 4 पर्यंत आमी आयकुया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 26 वर्सेस 1 to 4 पर्यंत कितें सांगता आमी इकडे आयकुया. सरस्पर तुजो देव तुजे दायज करून तुका दिता त्या देशांत तूं भितर सरतलोय तेन्ना आनी तूं आनी तो तुजे अधीन करून तांत वस्ती करतलोय तेन्ना सरस्पर तुका दिता त्या देशांत सगळे फसलेंतले प्रथम फळां तुवें वेगळी दवरूंक जाय. तुवें ती एका दाल्यांत घालून सरस्पर आपल्या नांवाचे वस्ते खातीर विंचता त्या जाग्याक व्हरूंक जाय. तुवें त्या काळार सेवा करून आसलेल्या ह्या जाका चडशी वचून ताका अशें म्हणूंक जाय कितें ते सरस्परान आमच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हूण बसयल्ले देशांत हांव खरेंच येवन पावला म्हूण हांव आज सरस्परा म्हज्या देवा मुखार परगट उसारता. पळय देवान म्हज्या पुर्वजांक दिल्ले ते बासोणी पाळला म्हूण घेवन हांव परगट उसारता. त्या देखून हांव म्हजें प्रथम फळ हांव देवाक भेटयता. देवान आमकां बरेंपण केलां देखून ती प्रथम फळां हांव भेटयता जाल्यार तेन्ना ते फळां जावन दी, आमचें बलिदान जावन दी, आमचें काणीक जावन दी, कितें तें जावन दी देवाक मानवता भाव भयणीनो. दशमांश जावन दी, कितें तें जावन दी देवाक तें मानवता. आतां देवान आमकां ती बासोणी केला ती जारी. आतां हे उतार सांगले तांणी खंय बासयल्या गांवांक वेचे पयलेच देवान सांगले ते जावन आसा. रानांत आसतना केन्ना तुमची दशमांश हाडा म्हणून देवान सांगूंक ना. रानांत आसतना सांगले की 40 वर्सां आसलें न्ही कितें रानांत तुमची दशमांश हाडा, ते हाडा, हे हाडा कांयच देवान तांकां विसरोन ना. ती बासोणी पाळला उपरांत. पूण पळया आमकां आसा आमच्या जिणेंत जायत्यो बासोणी आमी आयकता पूण आमच्या जिणेंत जारी जाल्ले आमकां दिसून येना. कित्याक जायत्यो बासोणी आसात. पिडेतान कशें बालेके जोडी जाय, कोणाक दिसपडटो ग्रास आसा तांकां दिसपडटो ग्रास मेळटा, भुरग्याचे देणे मेळटा आनी जायत्यो बासोणी देवान त्या पुस्तकांत म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. पूण आमचे थंय जारी जाल्ले कित्याक दिसून येना? ताका बी कारण आसा म्हणटा आमी आयकुया. इजायाचो बूक अवसर 50 आनी 9 आनी वळ 1 ते 2 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 to 2 आमकां कित्याक बरेंपण जायना, कित्याक आमच्या राशीवर पडना, कित्याक देवान बासयले आमकां मेळना, ताका कारण कितें एक आडखळ आसा ते कितें जावन आसा आमी आयकुया. पळया सरस्वराचो हात
तारण करूंक सकना म्हणून हे तितलो मोठवो न्हय ताचे खान आयकूंक सकनांत म्हणून हे तितले आमी मागणे करता विनवणी बरोवन घालता देवाक ते मागणे आयकना म्हणून आयकता पूण कितें जाता तितले बरे न्हय देवाचे कानी बरे न्हय बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार जाला म्हणजे लाईन कट जाला ते वेगळासार जाला भाव भयणीनो देखून आमी मागले देवाक ते देवाला की पावना आणि देवान कितें भासयले ते आमकां मेळना भाव भयणीनो आनी आमच्या मध्ये जायते अपराध आसा पातकां आसा ते आमी सांडूंक ना देखून आनी ते अपराध ती पातकां आमकां दाखोवन दिचे खंयची वाट आतां ते अपराध आमकां दाखोवन दिचे जाल्यार कितें आमकां वाट हांगासर आसा देवाचे उतर वय ताकाच आमी लक्ष दिनातल्यार अपराध खंयचे पातकां खंयचे आमकां कळीत जाता की देवाच्या उतराक आतां आमी विधेयपण दाखयना जाल्यार आमचें तें कितें वायट आसा अपराध आसा आमकां कळीत जाता की कितले लोक आसात कितले वर्सां जाली हे वस्ती सुरू जावन आज वरेकी वस्ती ते करनातले लोक आसात हांगासर आज वरेकी 6 वर्सां जाली की 7 वर्सां जाली वस्ती सुरू जावन घेवन 2019 सुरू जाल्ले वय तर हे 7 वर्सान एक पोटी एक 5 दीस आमकां मेकळे धरून घेवन हांगासर येवंक आमकां जावना की एक म्हळ्यार एक 5 दीस कितले वर्सां 365 कितले आसा न्ही की तातूंत 5 दीस काडून की देवा खातीर आमकां जावना की पळय आमची उर्ब हांतून दिसून येता कितले आमकां देवाचो मोग आसा हांतून दिसून येता भाव भयणीनो आनी हांगा कितें उणें ना पयले रूम बांदतले मगेर कंप्लेन करतले व्हडले बिल्डींगच बांदून दवरले जाल्यार लोक येवंक तयार ना कित्याक म्हळ्यार आनी उरले शुक्रार शेनवार येतात एक हजेरी घालतात आनी वेतात आनी कशें हांगा बसून आयकतात ते पुरा बरें दिसता हांगासर चिंती नाकात काही दिसना पुरा बरें दिसता हांगासर कशें बसून आयकतात भायर गेल्या उपरांत कितें करता पुरा आमच्या मनशाच्या दिश्टीक दिसता खंय देवाच्या दिश्टीक कांय दिसना की ताज्या दोळ्यांत 10,000 सुर्यप्रकाश पडजळ्ळेत म्हणून सांगता देखून आमकां कांय बरेंपण जायना ही अपराध आमी सांडयना पातकां आमी सांडयना आतां पोर 5 दीस रेतीर जाल्या उपरांत जायत्यांकी आनी की जिवा भितर इतले पातकां आसा म्हूण तांकां कळीत जाले जायत्यांक ते पातकां म्हूण कळीत नातले जायते विशय आसा पळय आतां भितरले पेकोन येता आमी उक्त्यान सांगता पळय ते पुरा हांगासर आमकां उक्त्यान सांगूंक जायना जायते विशय परत सांगूंक जायना उक्त्यान पात्रांनी कितें एक दाखलो दिले मागीर निमाणें सांगलें हें म्हाका सानोराचें सांगूंक जायना पूण वस्त रितीन आमकां उक्त्यान सांगूंक जाता कित्याक म्हळ्यार कॅमेरा आसना आनी तुमकां आनी की चड ताण आसता देखून ती बागोवनची बी उर्बा आमकांय आसता आनी की उक्त्यान सांगया आनी की गुंडाची सता आमी सांगया म्हळ्यार उर्बा आमकां आसता कोणाकी बेरान नासतना आमी पुरो उक्त्यान सांगतना लोकांक कितें सारकें समजता हय न्ही गी अशें पुरो आसा न्ही गी म्हण घेवन खंयचे आमी लिपोवन दवरना पूण हांगासर त्या थोडे विशय आमकां सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तितले विशय मागीर व्होट जावचे साध्यते आसा वय आमकां मागीर ते आडकळे हाडचे बरी ते जाता देखून ती वस्ती रिती भाव भयणीनो आतां जेजूच्या फाटल्यान 2 तरांचे लोक आसतलो वय एक व्हडलो एक हिंड आसलो व्हडले एक हिंड हारीन लोक जेजूच्या फाटल्यान वेतलो सगळो दीस सकाळीं म्हणल्यार बरें ते वेतले शिकोण आयकतले पिडेस्तांक कापून हाडटले कितें जेजून कितें आजाप केल्यार ते उंडो बरा खावन वेतले मागीर सांज जाले म्हणटा परत घरा वेतलो वय तसलो लोकय आसलो पूण तांचे मदें घात आनी थोडे लोक आसले 12 जाण धमदूत म्हणटा ताका नांव दिल्लें आनी हे धमदूत कशें गे म्हळ्यार जेजू खंयसर वेता पळया तो दोंगरार वचून दी रानांत वचून दी या घरा वचून दी या न्हंयचे तडीर वचून खंयसर वचून दी तसो पाट ताणें सोडिनातले पाटलांच वेताले आनी वेतालो मात न्ही सांगताले सौम्या आज ओपार सांगलें न्ही की ताचे अर्थ कितें तुवें ताला अशें शिकोवन दिलें न्ही ताचे अर्थ कितें आनी ताचें तें कितें उणेंपण आसा सौम्या आमकां तितलो भावार्थ ना आमचो भावार्थ सडय आमकां मागणें करूंक शिकय हे आसा पळय तो लोक सांगिनातलो तो हारीन येतलो पळय तो लोक सांगिनातले हे पुरा ते केवळ येतले जेजूक पळयतले आनी कितें इल्ले आजाप करतले जाताले पळयतले उंडो गिंडो कितें मेळ्ळा ते खातले आनी वेतले तितलेंच तसले लोकांक जिवीत मेळोंक ना भाव भयणीनो तसले लोकांक ते पवित्र देवून येवंक ना ह्या लोकांचेर येयलो 12 लोक कोण पळय सगळे त्याग करून घेवन पुरा कुशीन लोटून घेवन जेजू फाटल्यान येयलो पळया असलो त्याग आमचे थंय दिसून येयला मात देवान भासयले आमचे थंय जिवीत आमचे थंय ते पूर्ण जाता आनी तेशें करीत जाल्यार वस्ती रितीर आमकां वाट आसा भाव भयणीनो वस्ती रितीर म्हणून घेवन न्ही आनी की आमी वेळ दिवंक आसा बऱ्यांतले बरें देवाक आमी वेळ भेटोवंक आसा भाव भयणीनो नाजाल्यार आमी अशेंच उरतलो मागीर निमाणे दीस आसा पळय निमाणे घडे आमी आमचो आत्मा आमी होगडायतलो आमकां कांयच बरेंपण जावचें ना देखूनच तो उपकार आमी उडास धरूंक जायचे आनी कितें अपराध आसा कितें पातकां आसा पळय ते आमी सांडूंक जायचे म्हूण सांगता परत तितूळ आमी एक आनी 2 कितें सांगता पळया सुरेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणून हे तितलो मोठवो न्हय ताचे खान आयकूंक सकनात म्हणून हे तितले बरे न्हय बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे
आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार जाला. ही पथकां कितें हे अपराध कितें म्हणून आमी जाणा जावंक जाय जे भाव भयणीनो. हे केवळ तुमकां देवाचे तर मात्र दाखयता ते कितें पथकां जावन आसा. आनी आमी देवाले घेतना कसली पथकां आमी काण घेवन येयची ते आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 15 आनी ओळ 1 ते 4 कितें सांगता आमी आयकुया. साम चॅप्टर 15 वर्स 1 to 4 पर्यंत एक घडी आमी आयकुया कितें सांगता. सुरेस्परा तुझ्या तंबान कोण रावतलो. तुजे हेडिंग पयली एक घडी आयकुया. देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्याक. देवाच्या मंदिरान भितर सरच्याक गरजेचे सुगुण. गरजेचे सुगूण ते कितें जावन आसा. सुरेस्परा तुझ्या तंबान कोण रावतलो. तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो. कोण वस्ती करतलो. निर्दोषपणे जियेता. पळय कोण निर्दोषीपणे जिवंक सुकला तसली पथकां. मागीर आणि न्यायनितीन चलता. कोण न्यायनितीन चलूंक ना अन्याय केला तसली पथकां. काळजांतान सत उलयता. काळजांतान फोट मारला, कपटपण आदारला, वायट आदारला, हेरांचे बदलाम गेला, या हेरांचे शोशण केला, कितें दबाळेकी केला, उठबस केला तसली पथकां. आणि आपले जिबेन निंदा करिना तो. कोणान निंदा केला, अपमान केला, हेरांचे मोन दुखेला तसली पथकां. आपल्या इश्टांक कसलेंच वायट करिना आणि आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो. मागीर खोट्या मनशांक कांटाळता पण सुरेस्परा भितल्या मनशांक मनान लेखता तो. बगर खोट्या मनशां सांगता कोण जी येता त्याला पाद्राबान सांगले न्ही तसं त्यांचे इश्टागत करता. तांचे सांगता वायट संवय तो शिकता आणि वायट कामां तो करता. असली पुरा पथकां हे देवाचे तर आमकां दाखोवन दितना ते आमकां संडेचे देवाचे तर सांगता बाबून हे पुरो आमी सोडूंक जायचे. देखून पाद्राबान ताणें सांगलें न्ही की केदाराक जाल्ले पथकां आमी आनी कितें धरून रावचे नाका. आनी सत्य सांगचें ते पथकां आनी कांतोणी म्हणल्यार शिकवणी आसा निजाकी आसा पळय ते कांतोणी कशें घे म्हणल्यार आपल्या आमकां ती पथकां देवान बोक्षिला उपरांत ती आमकां सांगूंक जायना. म्हळ्यार देवान आमकां बोक्षिला पूण ती कांतोणी आसा पळय आनी कांते ते रावता. ते पथकाची कांतोणी म्हळ्यार तशेंच भाव भयणीनो. जुदासा की ते बोक्षणे मेळचे अवकाश आसले पूण ती कांतोणी इतले आसले की ताका बोक्षणे मागचे प्रास वचून घेवन जीवघात कर चित्त बरें म्हणून भोगले ताका. ती पातकाची कांतोणी तशीच त्या देखून आसा आपले थोडे पातकां तर आमी पयस रावल्यार आपले ते कांतोणी येवचे अवकाश आसा गी आमकां. देखूनच ही देवाची उतर हे रेतीर हे साबत पुरा भाव भयणीनो त्या पासून जावन आसा. एक बरें ते पातकान पडल्यार आसा पळय आमकां आतां तें कळ्ळें जायना कितें आमचें मन नितळ जालां असले पातकां आमी करिनात. काय केवल बायलेक जोर करचे की घोवाक जोर अशें लालांचें कितें जाता वय ते सामा जाता मागीर ते व्हडले देव व्हडले लेख धरिना ते पुरा. पूण आनी कितें जायते मारेकार म्हणले पातकां आसात, तांबडी म्हणले पातकां आसात, रक्तवणाचे पातकां आसा म्हणजे तुमी आयकूंक ना गी. असले पातकां आमी एक बरें पडला उपरांत आपल्या मागीर देवाल्याक आमी बोक्षणे मागला उपरांत आपल्या देव बोक्षिता ना म्हणणे पूण ती कांतोणी आपल्या ते घेवन जिवंक जायना बाबडीन. ती कांतोणी घेवन जिवंक जायना. देखून ते इंग्लिशान सांगतात न्ही की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युरींग म्हणटात पळय. आमी ते पातकां पडचे पयलेच आमी पयस रावता जाल्यार मागीर आमकां आसा पळय ते कांतोणी घेवचे म्हणल्यार अवकाश आमकां मेळना. बगर आमी केल्ले पुरा वायट बरेपण देव पळयता आनी आशिर्वाद घालता भाव भयणीनो. जालें की ती ओळ 4 पर्यंत. आपल्या पेल्याक दिल्लो सपूत मोडिना तो. दिल्ले उतर मोडिना तो. तसले पुरा आमी करूंक चुकल्या जाल्यार ती पातकां काण घेवन आमी येवंक जायची आनी देवाले की आमी ते एक असली पातकां आमी उसारतना ती पातकां आमी देवा मुखार दवरतना ते देवाक चड मान वता म्हूण सांगता. तातूंतच किर्तनाचो बूक अवसर 50 आनी 1 आनी ओल्ड 16 ते 17 पर्यंत आमी आयकुया. साम चॅप्टर 51 वर्सेस 16 to 17 पर्यंत. बलिदाना तुका मानवनात. बलिदाना तुका मानवनात. होम बलियो हांव भेटयन जाल्यार. होम बली हांव तुका भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायना. ते प्रसन्न तूं करिने. दुखेस आत्मस. दुखेस आत्मस. देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस आत्मस देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस आनी कालत्याक काळज असो. दुखेस आनी कालत्याक काळज असो. देवा तूं तिरस्कार करिनाय. तसल्यांक देव केदींच तिरस्कार करिना. असले दुखेस्त आत्म दुखेस्त काळीज कांगेन आमी येता देवाच्या पांयांत हे आमी समजून घेवंक जायची. हे आमी उतर आयकतना आमी आतां आदल्या हप्त्यांत आमी हांगासर रेतीरेक आमी येयला त्या दिसांतल्यान आज पर्यंत ह्या कालच्या दिसा पर्यंत कितले आमी पाताक आमी केले, कितले बडे आमी देवा विरोध आमी केले, कितले बडे आमी देवाक फुरपरले गुणगुणले, ह्या हेरांक आमी बदलाम केले, वायट केले. असले पुरा आमी आमच्या मोतीक आमकां येतना आसा पळय तेन्ना आमकां ते दूख भोगता पळय तसले दुखेस्त काळीज देवाक जायचे भाव भयणीनो. ते दूख आमी भोगूंक जायचे. एक दूख आमकां येवंक जायचे. तूं कितलो पवित्र देव तूं, कितलो नितळ देव तूं, तुजे बरें हांव ना न्हय गी, तुजे बरें हांव नितळ ना न्हय गी, हांव इतलो मेळो जाला न्हय गी. हे दूख आमकां येवंक जायचे. हे देवाक चड मानवता. हे चड देवाक मानवता भाव भयण. तेजे उपरांत आमी कितें केल्यार देवाक मानवता, आमचे काणीको मानवता, पुराय मानवता. पयलीं हे दिवंक जायचे आमी.
ही दुखत जायते जाणांक ते येवंकच येना, ते दुखत गळनात. थोड्यांक ती पातकां म्हणल्यार ती कांतोनी सयत येवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तेणी अंतस्करणाचेर ताळ्याक लक्ष दिनासतना तेणी तांचे काळीज धारण करून घेतला. म्हणजे देवाची तर सांगता आमी आयकुया. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1 आनी ओळ 19 20 पर्यंत आमी आयकुया. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 19 to 20 पर्यंत. त्या उतरासरी विश्वास आणि नितळ अंतस्करण तुझे ते दवरण धैर्यान झुज. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना जायत्याने अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचे थारोवन बुडयला. भावार्थाचे थारूच ताणें बुडयला. पळया न्ही जायते जाणांक ते कांतोणी येना. कित्याक म्हळ्यार तांचे काळीज इतले दाट जाला की पळय आमी एक पाटी पातकां पडटना देव आमकां सत्राय दिता आत्म्या मारिफात. दुसरे पाटी पडटना आमकां सत्राय दिता. आमी परत्या पातकां पडटना ना सत्राय देव आमकां दिता. केदाळ पर्यंत दिता. आमी केन्ना ती पातकां आमी सांडटा, दूख धरता, देवा लागीं बोक्सांनी मागता, तेदाळ पर्यंत तो ताळो आमकां आयकता. देव आमकां सत्राय दिता. पूण क्रमेण कितें जाता म्हळ्यार परत्या पातकां पडटा तो ताळो आमी आयकल्यार पातकां आमी पडटा. ते पाताक म्हूण कळीत आसून आमी ते पाताक आमी करता जाल्यार ते आमचे निर्णय जाता. आमी एक निर्णय घेतला आनी म्हाका हे पाताक हांव करताच म्हणून ताचे उपरांत आसा पळय तो आत्मो आसा पळय आमकां जागोवचे बंदकन सोडटा. तो आत्मो आमचे लेगीत येवन घेवन उलयना, मागीर सांगिना, आमकां सत्राय दिना. कित्याक म्हळ्यार आमी निर्णय घेवन जाला आनी मुखार हांव पाताक करताच म्हणून घेवन. आनी तशें जाल्यांचे अंतस्करण आसा पळय इतले दारूण जावन येता की मागीर तांकां आसा पळय तो ताळो आयकूनचे बंद जाता. मागीर ते आपोआप मागीर भावाच्या वाटेंतल्यान पयस जातात भावा भयणीन. अशें जायते लोकांनी पयस जाल्ले आसात. एका शिकोण्यान ब्रदरान सांगलें आसा तशें आमी करूंक नजो म्हूण घेवन. एक 6 महिने 7 महिने हांगा विनवणे केले, मागीर येवनचे बंद केले. मागीर तांकां वचून विचारल्यार कित्याक भावा कित्याक भयणी तूं विनवणेचे मागणें केलें? येवन कितें फायदो? 6 महिने हांव आयलो इतले मागले कांय म्हाका मेळूंक ना. अशें उलोवनचे या रेतीरेक येवन घेवन पाटी वचोन घेवन येवनचे बंद केल्या उपरांत कोण विचारल्यार कित्याक भावा पयले रेतीरेक येतले न्ही गी, सुख नासतना येतले न्ही गी, आतां कित्याक येना गी म्हण विचारल्या टायमार हांवें कित्याक येवनचे? देव म्हजे मागणें आयकना, म्हाका कांय बरेंपण जायना म्हण उलयतना एक शीण उलयला बरें देवा मुखार. आनी तेन्ना देवाचो राग पेट्टा म्हणून मागीर ते ब्रदरान सांगलें ते राग म्हणल्यार शिकोण्यांत देवाचो राग केदाळा पुरा देवून येता गी म्हण असले बरें शीण उलयतना. आनी देवाची सूख ना भाव देवाची सूख हा गी. आमी मागता कित्याक म्हणटा आयकला न्ही कित्याक आमचे मागणे देवा लागीं पावना? कित्याक रेतीरेक गेल्या उपरांत आमचे बलिदानाचे देव आशिर्वाद घालिना? आमी दिल्ले काणेकाचे कित्याक देव आशिर्वाद घालिना? कित्याक म्हणून ते अपराध आमी सांडूंक आमी तयार ना, ती पातकां आमी सांडूंक आमी तयार ना. हातून देवाची सूख ना आनी तो आमची सूख आसा. मागीर आमी सूख करून घेवन देव आमकां बरेंपण करिना, ताका बरेंपण करता, हिका बरेंपण करता, म्हजेर कांय आशिर्वाद पडना म्हणून आमी उलयतना मागीर देव मागीर वगरना. मागीर देवाचो रागच मागीर उलयता भाव भयण. देवाचो क्रोधच मागीर उलयता. देखूनच आमी हर एक हप्तो येतना बलिदानां भेटोवचे पयले हे दुखेस्त काळीज काडून घेवन आमी येवंक जायची. कितले आमी पाताक केले, कितले पाटी सुकून पडलो, कितले परत मोडला बरी. देखून हांगा विनवणेंत अवकाश आसा. हांगासर पातकां उसरोंक उक्त्या उसरोंक अवकाश नासल्यार आमी ते पातकां आमी सांगोंक जायची, ते दूख आमी पावोवंक जायची. एका शिकोण्यान ब्रदरान सांगलें न्ही की ते हितून सिसल्यांत आमची दुख्खां ताणें सांबाळून दवरला म्हण घेवन. ती दुखां खंयचे म्हणून सांगले, कोणान दुख येयले, बॉयफ्रेंड सोडून गेलो, गर्लफ्रेंड सोडून गेले आनी मनशांनी आमकां विश्वासघात केले. ती पळय दुखां देव तातूंत एक दवरिना, संग्रह करून दवरिना. बगर आमी केल्ली पातकां देवाच्या विरोध वचून केल्ली पातकां त्या आमी दूख आमी गळयता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार देवान सांगलें की तुका एक बॉयफ्रेंड दवरूंक घे, एक गर्लफ्रेंड दवरूंक घे, देवान सांगलें की मनशाचेर पातळी दवरूंक देवान सांगलें की जायते पळय आमचेच सवयेन आमचेच सक्तीन आमी जायते वायट कामां आमी करता. मागीर चुकून पडल्या उपरांत मागीर आमी वळखोवचे बदलाक उलटा देवाचेरच आमी शीण उलयता. मागीर देवाचो क्रोध देवन येता भाव भयण. देवाचो क्रोध आमीच मागोवन घेता. मागीर देखून ही दुखेस्त काळीज काडून घेवन हांगासर आमी येवंक जायची. पयले मीस पेटोवचे पयले दारांत भितर सरतना आमच्या मोतें येवं जायची. सगळो हप्तो हांव नितळ आसलो गी, नितळ आसली गी, पवित्रपणी हांव जियेला गी, हांव योग्य गी, ये बलिदान भेटूंक हांव योग्य गी, काणिको दिवंक हांव योग्य गी, हांगा बसूंक हांव योग्य गी. हे पूर आमचे मदें येवंक जायचे भाव भयणीनो. कोणाचे राग धरून घेवन हांगा बसून घेवन काणिको दिल्यार देवाक ते मानता गी. ते उतर आसा न्ही गे. मातेवचो वांजेल अवसर 5 आनी 23 कितें सांगता? मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 23 कितें सांगता? एक आमी आयकुया. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना, तुजी काणीक भेटोवंक येताना जर तुज्या भावाक
तुझे विरोध काय आसा म्हूण तुझ्या भावाक तुझे विरोध कितें आसा म्हणून तुका उगडास येत तर तुका उडास येत जाल्यार ती तुजी काणीक तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड थंयत सोड पहिले वस आणि तुझ्या भावाकडे राजी जा तुझ्या भावा लेगी या बहिणीकडे राजी जा उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय उपरांत पाटी ये मागीर काणीक भेटे ते देवाक मानू आता भाव भयणीनो आबेलाची काणीक त्या देखून मानवल्ली ताचे मन नितळ असले भावा विरोध काही नासले याका असले काही नाका असले बाबेलाचे ताका एक तरांचो मोसोर असले देखून ताचे मन नितळ नासले काणीक भेटून की देवाक ते मानता की जावंक पुरो हे संवसारी सेवकांका मानता हो आणि 1 लाख दिले 10 लाख दिले 20 लाख दिले तांकां आमी मानता देवाक मानता की देवाक मानिना देखून ताणें आयकलें की ग्रेस्तांनी दुडू घाले कितले घाले म्हणून बरोवंक घालून पूण ते विधवीन 2 रुपये 2 पैसे घाले ते ते बरोवंक घाल देवाक हे मानता भाव भयणीनो कशें तूं दिते तुजे उद्देश कितें हे देवाक चड मानता खंयच्या उद्देशान आमी येता घे म्हण घेवन देखूनच मुखार आमी आयकुया सिराकाचो बूक अवसर 35 ताळा आमी रावयले पळय थंयच्यान आमी मुखार आयकुया 4 ते 8 पर्यंत सिराक चॅप्टर 35 वर्स 4 to 8 पर्यंत आमी आयकुया एक घडी सरस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका कित्याक आदेशा काल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू यो पळया आतां सरस्परा मुखार येतना आमी रित्या हातांनी येवंक नजो हात बिसून आमी येवंक नजो इस्कलान केन्ना म्हणे तुमी वेतना तुमचे बॅग घरा दवरून घेवन तुमी गेल्ले आसात गी या मार्केटीक वयतना तुमी पोते घरा सोडून गेल्ले आसात गी पूण हांगासर केवळ आमी देवाच्या उतराचेर आमी उलयतना हेच पवित्र पुस्तकच ना जाल्यार मागीर पळया न्ही गी आमी देवा मुखार रित्या हातांनी येयल्ल्या बरीत भाव तशें जावंक नजो पिकनिकाक येयल्ल्या बरी रित्या हातांनी केदिंगच आमी येवंक नजो म्हणटा आनी मुखार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता प्रामाणीक मनशाचें बलिदान न्हय ग्रेस्तांचें बलिदान या शिकप्यांचे आनी कोणाचे व्हडल्या पदवीदारांचें बलिदान प्रामाणीक मनशाक देव मानवता भाव भयण तांचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता म्हण सांगता आनी तसो स्वादीक परमळ तसो स्वादीक परमळ महोन्नताशी वयर सरता महोन्नताशी वयर सरता पळय काही आडकाळ ना कांयच ना थोड्यांचे अपराध आडकाळ म्हणून सांगले न्ही की हे प्रामाणीक मनशाचे बलिदान पेटयतना तांकां कांय कितेंच आडकाळ ना सीदा सरस्पर लेगी ते वेता म्हूण सांगतात इकडे आयकलें न्ही की धुंपा परी ते वयर सरता आमची मागणी न्ही गी धूंप म्हळ्यार एक परमळ न्ही गी देव प्रामाणीक मनीस या नितीवन मनीस हांगा उबे रावन मागतना देवाक ते मागणी आसा पळय ते धूंप घेतले तेन्ना कितले आमकां संतोश जाता पळय तशें जाता देवाक आयकाय म्हण जाता हो म्हजो पूत उबो रावला म्हजी धूव उबो रावला तशें आयकाय म्हण जाता पूण आनी कडेन बरयल्लें आसा नश्ट्यांचे बलिदान देव कांटाळटा थोडे ना नश्ट करतात हगे दवरतात राग दवरतात नाबोक्षणे दवरतात अन्याय दवरतात आनी तस जाल्यार उबे रावन मागतना पळय देव कांटाळटा म्हण सांगता तशें तांचे मागणें देव आयकना केन्ना एक फुडें बसता म्हण निजागे कांटाळटा भाव भयण पवित्र पुस्तकांत आसा तें उतर तशें जाल्यार तांचे मागणें देवाक प्रसन्न करिना बदलाक प्रामाणीक मनशाचे बलिदान या मागणे मोहनताशी पावता म्हणटा मुखार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सरस्वरा मानवता असल्या बलिदानाचो उगडा सदांच उरतलो उदारपणान सरस्वराक मान कर तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हेमटेपण दाखयनाका हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर जशें मोहनतान तुका दिला कित्याक फारीक कर देवान तुका पयले दिला तशें तुवें ताका दी तुवें ताका दिवंक आसा भाव भयणीन ताळा आमी आयकलें न्ही गे देवान कितें बासोणी आमच्या जिवितांत केल्ले ते जारी केला त्या देखून आमी देवाक प्रत्युपकार आमी दाखोवंकच आसा आमी ते दिवंकच आसा भाव भयणीनो त्या देखून आमी ते दशमांश जावन दी या कितें काणीक जावन आमी दिवंक आसा तशें म्हणटना आमी अर्ध्या मनान दिवचें न्ही बऱ्या मनान आमी दिवंक जायची नितळ मनान आमी दिवंक जायची हास्त्या तोंडान दितलो देवाक जायचे भाव भयणीनो बऱ्या मनान आमी दिवंक जायचे म्हूण सांगता मात्र आमी एक आयकता न्ही की तोबिताच्या बुकांत अवसर 1 आनी 6 ते 8 पर्यंत तो दशमांश कशें देवाक फारीक करतलो एक कडेन आमी आयकुया तोबिताचो बूक अवसर 1 आनी 6 ते 8 पर्यंत पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान पाळूंक जाय त्या आदेशाक अनुसरून उत्सवाच्या समयार परत जेरुसलेमा वयतलो हांव शेतांतली प्रथम फळां हिणांतली प्रथम जनिता गोरवांचो दशमांश आनी बकऱ्यांची कातरलेली पयली लोव जेरुसलेमाक व्हरतलो हांव हे सगळें आरोनाच्या पुता याजकाच्या हातांत एक दशमांश हांकां याजकांक हांव दितलो वेदी पासो दितलो गंव दाकांसरो जैतुना तेल दाळंबा अंजुरां आनी इतर फळां हांचे दशमांश हांव जेरुसलेमांत सेवा करतल्या लेवितांक दितलो
त्या भायर 6 वर्सान वरस हांव दुसरो 1.5 दुसरो अनेक दशअंश आसा ते दुडवा रुपान घेवन वेतलो आनी तो जेरुसलेमांत वांटून दितलो. तिसरो 1.5 हांव इस्रायलितां मदें वस्ती करतल्या अनाथांक विधवींक आनी परक्यांक दितलो. पण 3 तरेचे दशअंश हांगासर बरयला. एक देवाच्या वेदीक तो दितलो, आनीक देवाच्या सेवकाक तो दितलो. मात्र कोण दुबळे आसात या अनाथ आसात तसले लोकांक दितलो. आतां दशअंशा विशयी सांगचे जाल्यार आमी दिल्ल्या वरवीं कितले बरेपण आमच्या जिवितांत देवान केला म्हणून सांगचे जाल्यार हे सांगूंक गेल्यार अनेक शिकवण दिवची पडटा. इतले बरेपण देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले आसा, तुमच्या जिवितांत केल्ले आसा न्ही गी. आमी दिल्ल्या वरवीं देव आमकां उणें करिना, आनीकय जायते बरेपण तो करता वय मू. जायत्यांक आनीक बरेपण करनूच आसता. कित्याक आज जायते लोक सुफळ जालात गी म्हळ्यार तांणी कितें दिला भाव भयणून, जायते बरे मान तांणी दिला त्या देखूनच. बदलाक आनीक थोडे लोक आसा आनीक हात बनवून आसात, दिवंक तांणी खोशी वरिनात, आनीक कितें मेळटा तांकां कांय मेळना, ते पुरो सुकून वतात भाव भयणून. ते दिवचे बरें देवान आमकां केला त्या देखूनच आमी जायत्यांना सुफळ जाला. परत भावान एक मागणें करतना सांगले आतां नवे कार घेतला खंय, व्हडले कार घेतला खंय, आनीकय जायते लोकांक आपोवन हाडचे खातीर. पळय देवान ताका पळय इतले दीस तो एक कार वापरतलो, थोड्या लोकांक तो आपोवन हाडटलो. आनी ताणें सांगलें 2 लाख किलोमिटर ते गाडी रन जाला, तातूंत 16 हांव देवाच्या सेवे खातीरच हांवें भेटोवन दिला. मागण्याक वेचे गी, हांगा रेतीरेक येवचे गी, विनवणेक वेचे गी, या घर भेटेक वेचे गी, असले पळय केल्ल्या खातीर आहा पळय देव ताका आतां अनेक नवी गाडी दिवंक पळय तयार जाला. म्हळ्यार ते एक आशिर्वाद देवान ताका फावो केला. तशें म्हणटाना थोड्यांच्या मोतीन येता न्ही गी, हे संवसाराक ते आकारा म्हणटात, बरे बरे गाडी घेवन भोंवतात, व्हडली घरां बांदून घेवन रावतात, हे संवसाराचो मोग करतात. अशें जायना भाव भयण. तो उद्देश देव पळयता. ते उद्देश कितें आमी देव ते पळयता. त्या भावान तेच्या मागण्यान कळलें ताका अनेक गाडी घेवंक जाय, व्हडली गाडी घेवंक जाय, कित्याक म्हळ्यार आनीकय जायते लोकांक आपोवन हाडचे खातीर, त्या खातीरच. आतां थोड्यांना व्हडले घर बांदतात. आमच्या गांवांतच एकलो म्हळ्यार क्रिस्तांव वळखलोसो एक भाव आसा, ताणें सड्ड लोक ना ताच्या घरा, जाल्यार एक 5 बेडरूमाचें घर ताणें बांदलें. 5 बेडरूमाचें सुमार खर्चून ताणें घर बांदलें. आनी ताणेंच तें सांगलें आसा, म्हाका इतले व्हडले घराचें म्हाका घर ना, पूण देवाच्या सुवाते खातीर हांवें इतले व्हडले घर बांदलां म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तांकां आमचे बरे हॉल आनी कांय ना. एका पंगडाचो मनीस तो, आमचे बरे हे हॉल आनी कांय ना, तांणी घरा सांगाता मेळटात. आनी घरा सांगाता मेळटना जायते लोक ते येतात, ते घरा येतात, तांकां सगळो दीस आनी मागणें करतात. मागीर थंय इंत रावतले आसात. आमी हांकां डेवेंट टावर आसा न्ही, तांकां तांचेच घरा थोडे रावतले आसात. तांचे खातीर मागीर ते घरा बांदले आसा. ते उद्देश आमी जाणा जावंक जायचे. आतां पाद्राबनाचे बिल्डिंगांनी बांदला, खंयच्या उद्देशा खातीर? आज पर्यंत ह्या हॉलान जावन दी, त्या 2 बिल्डिंगान जावन दी, खंयचे म्हणजे संवसारीक कार्य जाले तुमी पळयला लागीं आज पर्यंत? हांगा असले खंयचे वस्तू वरवीं संवसारीक कार्याक ते उपयोग केल्ले. पाद्राबान कितले वर्सां पयलीं एका शिकोवणें सांगलें हांवें आयकलां. हांगासर कीबोर्ड आसा, कार आसा, मायका आसात, सावंड बॉक्स आसात, हॉल तळ्यान नातले, पूण हे पुरा वस्त कॅमेरा आसा. हे खंयचे हांव संवसारीक खंयच्या गरजाक हांव वापरिना, केवळ सुवार्थे खातीर, देवाक महिमा दिवचे खातीर मात्र वापरता म्हणून कितल्या वर्सां पयलीं सांगलें आसा. आनी त्या दिसांत हे हॉल जावन दी, कितेंय जावन दी, केवळ देवाच्या माना खातीर, महिमे खातीरच वापरले आसा. हेच देवाक जायची भाव भयण. पूण संवसारी लोक तशें करिनात. तांणी बांदचे उद्देश दुसरेच आसता. देवाच्या नांवांत मागीर कांय नातल्यार मागीर संवसारी कार्या खातीर, या काजारा माजारा खातीर, ते करचे खातीर तशे उद्देश जावंक नाच. देव आमचे मोहन आनी काळीज पारखिता म्हणटा. तिसरो 1.5 हांव इस्रायलितां मदें वस्ती करतल्या अनाथांक, विधवींक आनी परक्यांक दितलो. पुरो. आतां जोवांचो वांजेल आयकुया. जोवांच्या वांजेलांत अवसर 5 आनी 17 कितें सांगता, 16 आनी 17 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 16 to 17 पर्यंत आमी आयकुया. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. पूण जेजून तांकां जाप दिली, म्हजो बाप सदांच वावुरता, हांवूय तसोच वावुरता. पळय, येदोळ पर्यंत आमी आयकले साबत पाळी जाय म्हणून. पोरण्या सोल्ल्यान ते साबत कितले दीस आसले, कितलेच पळोवंक आसले ते आमी आयकुना न्ही गी. एक्झोडस चॅप्टर 29 आमी आयकुया. ते आमी आयकुनातले, ते एक घडी आयकुया, मागीर हांगा पाटया. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 9 आमी आयकुया. जाल्यार 8 मात्र आयकला, आतां 9 आमी आयकुया. 6 दीस तुवें वावर करियेत आनी तुजें सगळें काम करियेत.
पूण सत्व दीस सरेस पर तुझ्या देवाक समर्पिल्लो साबत हांगासर 6 दीस तुवें वावूर करीत पूण 7वो दीस ते देवाक समर्पिल्लो दीस तो जावन आसा. त्या दिसा काही तुमी काम करूंक ना. मुखार बरयला साकार कोण साकार नासत साकार न्ही आसा तेणी बी काम करूंक ना म्हणून बरयला. पूण जेजू हांगासर साबत दिसच तो बरेपण करतलो आजापा करतलो. मात्र न्ही कितें सांगता हांव आनी बाप सदांच वावरता म्हूण सांगता. वय मू जेजू कितें वावर करनासलो कितें कसले वावर करनासलो. आमी एक मार्कस एवांजेल हांव सर 1 आनी 30 आनी 8 कितें सांगता. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 38 कितें सांगता. जेजू कसले वावर करनासलो ह्या संवसारांत. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक थंय हांवें सुवार्ता परगट करीत जाय. सुवार्ता परगट करीत जाय. आनी असले वावर जेजू सदांच करूं नासलो भाव भयणीन. देखून कोण नियम शास्त्रकाल आसले पळय पोरण्या सोल्ल्यांत तांकां साबत जावंक पुरो एकच दीस. पूण आतां कोण नियम शास्त्रकाल नात बगर पवित्र आत्म्यान जीवन आसा पळय पवित्र आत्म्या खातांनी आसा पळय तांकां साबत एक दीस न्ही. तांकां साबत केदार पर्यंत आमी आयकुया आपोस्तलांची कृत्या अवसर 2 आनी 40 आनी 6 कितें सांगता. ॲक्ट चॅप्टर 2 वर्स 46 हांगासर पवित्र आत्म्यान भरलेले तांणी तो साबत कशें पाळटले आमी आयकुया. हर एक दीस एक मनान देवळांत ती संगता मेळटली. हर एक दीस ते देवळांत संगता मेळटले. 6 दीस वावर करून घेना 7 दीस न्ही. हर एक दीस जावं पळय देवान आमकां असले हंता पर्यंत आमकां पावोंक ना. कित्याक म्हळ्यार आमी संपूर्ण रितीन आनीक आत्म्याक आमी आनी हे जावं ना भाव भयण. संपूर्ण रितीन आमी आत्म्या प्रमाणे जिवन नात आनी थोडे मट्टान आमी संवसार रितीन आमी आसा. देखून आमी ह्या एका हंता पर्यंत आमी आनीक पावोंक ना. पूण कोण पवित्र आत्म्यान जियेतात पळय तांकां साबत हर एक दीस म्हूण देवाचे तर सांगता. हर एक दीस आनी देवळान सांगता मेळटली. आनी सांगता मेळून कितें करतले 43 आमी आयकुया. कितें म्हणटा साबत म्हणटा केवळ थोडे सांगचे मात्र न्ही. कितें सांगता करतले दमद तमारिफात सबार असरी आनी कुणा जातल्यो 42 समेस्त दमदताची शिकवण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एक तरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्या हे पुरा जायचे म्हणटा साबत म्हणटाना. हे पुरा ते आमी मेते जाल्या वेळार मात्र आमी ते पाळले बरें जावन आसा. आनी जेजू ताळा आमी आयकलें की तो सुवार्ते खातीर वावर करनासलो. आनी ह्याच सुवार्ते खातीर आमकां आपोण दिला की ना आमी वावर करीत म्हण घेवन सगळ्या ब्रदरान सांगलें न्ही की सुवार्ते खातीर आमकां विंसूंक काडला. आनी सुवार्ता जावंक पुरो आमकां उतरांनी दिवंक जायनातल्यार आमी आमच्या कर्ण्यान ती आमी सुवार्ता प्रगट करीत म्हणटा देवाची उतर. आमी आयकुया पेद्रोचें पयलें पत्र अवसर 3 आनी 1 कितें सांगता. 1 पीटर चॅप्टर 3 वर्स 1 कितें सांगता. तुमी बायलांनी तुमच्या घोवांक विधेय जाय अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सत्मानी नात जाल्यार उतरा विणेन्स आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त बिरांतीची साल पळोवन घेवन ते मन बदलतले. पळय जेजून जाल्यार पळया पयले 3-3.5 वर्स उतरांनी सुवार्ता परगट केले. मागीर निमाण ताका धरल्या वेळार ताका आनी कुर्सयल्या वेळार थंयसर सुवार्ता परगट केले. तुमी आयकला की कुरीस वोवन वयतना सुवार्ता परगट केले की जाल्यार पळय एका स्वरान आपलें मन बदलेलें की बदलू ना. कितें पळोवंक घेवन बदलिल्लें जेजूचे ती साल ते बोक्सिल्ले ते पळोवंक घेवन जेजून बोक्साण दिल्ले पळोवंक घेवन ताजे जिणे पळोवन ताजें खालतेपण पळोवंक घेवन ताजे सस्णिकाय पळोवंक घेवन पळया न्ही की आमी थोडे पटी उतरात दिवचे म्हण ना बाबा थोडे पटी आमचे साल पळोवंक घेवन ता देखून ते उतर आमी आयकल्ले. बायलांक म्हण मात्र न्ही गोवा आतां गोवांनी आतां आमच्या घरांत घोव येवंक पुरो बायल येना बायल येवंक पुरो घोव येना. तसले आमी हांगासर आमी येतना आसा पळय आमी ते नितळ साल भक्त भिरांत आमी घेवन घरा वयतना तो उजवाड काडून घेवन आमी घरा वयतना आमी तांकां उतर दिवचें म्हण घेना आमचे साल पळोवंक घेवन आमचे नितळ जिणी पळोवंक घेवन तांचे साल या तांचे जिणी बदलूंक या तांकां सुवार्थ दिवंक आमकां अवकाश आसा भाव भयण. आनी देखूनच आसा पळय आमी हर एक फुडें वचोंक घेना. आतां चिंता तुमी रेती केले घरा गेला कळ्ळें तुवें आज एजी आसले तुकाच पुरो उतर आसलें म्हूण सांगलो तो बदलाता की तूं पयलें सांग तूं पयलें बदला तूं गेलें न्ही की या सीदा वचोंक घेवन आमकां इल्लें देवाचें ताचें जाणवाय मेळ्ळें म्हण घेवन तूं रेती येयना न्ही की तुजे 7 देवसर आसात येवच्या म्हयन्यांत डेलिव्हरन्स आसा बेगी ये आनी देवसर भायर काड म्हण तो तयार आसा गे आयकूंक असलें सीदा आमी उलोवनची एक रीत सारकी आसूंक जायची. जेजू पळया सामारेचे स्त्रियेक सुवार्थ दिवंक गेल्लो वयमू पयले वचोंक सांगलें की तुका 5 दादले लेगीत तुका संबंध आसा म्हण सांगलें की पयलीं सुखी दाखोवन दिलें की कशें उलयता पळय जेजू पयले उदाक इसरले
मागीर हांव कोण म्हण जाणा जाल्यार आपणाची वळख दिवंक पळयलें. मागीर सांगलें हांव आपुणूच क्रिस्त म्हणून सांगलें. देवाक कशें आराधना करचें म्हणून सांगलें. तुमी जाणा आसल्यांक आराधना करतात, आमी जाणा आसल्यांक आराधना करता म्हणून तें संभाशण पळया कशें एक ते पॉयंट हाडच्या खातीर कशें उलोवंक घेवन नायस उलोवंक घेवन निमाणें सांगता आतां वच तुज्या घोवाक आपूण हाड. मागीर निमाणें पथकां दाखोवन दिलें. मागीर तिका कळ्ळें हां बासयलो यस हाचे तेन्ना सामको ते बासयल्ले पळयत आमकां मेळटा म्हणून ह्यो क्रिस्त देवा तेन्ना मागलेलो हस म्हणून तिका मागीर कळ्ळें जालें. त्या प्रमाणे आमी ते उलोवण ते एक जाणवे आमकां आसूंक जायची. सी जावं सांगे ना तुजे तेन्ना साथ देव सर आसात, तूं पत्की जावन आसे, तूं यमकोणाक वयता म्हणल्यार आनी ती जल्माकी हांगासर येवचे नात बाबून, जल्माकी येवचे ना. आनी आमीच नितळ जाय ती येतात गी, आमी तुजो सगळे केला मागीर ती येतात गी. त्या देखून साबत आमी सुरू एक केलें. साबत पाळचें म्हणल्यार ते पवित्रपणी भगवंतपणी आमी ते सांबाळूंक जायची, बरें आदरूंक जायची, आमचे वायट साणूंक जायची, अपराध आमी साणूंक जायची, नितळ मनान आनी खालत्या मनान आमचे भेटोन आमी भेटोवंक दिवंक जायची. तेन्ना आमी देवाक आमी मानवता आनी आमचेर आमच्या सर कामाचो तो आशिर्वाद घालतलो. हे असले एक भाग आम्हा सर्वांक देव फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमीन.